A holistic budget is generally, if you look at it economically, when you present the overall picture, exactly what the Honorable Chief Minister wants to do the state, what are the areas of priority, and then implementation. Sometimes we are not able to, even if we have the budget, not implement in a position to take certain things forward. As a result of which, I think it's a very holistic budget. As far as healthcare is concerned, when all the other departments, education is concerned, where the Chief Minister feels should be the thrust areas of the state, it's a very good budget, and it is, criticism comes from everywhere, but I think it's a holistic budget, and it's up to us as a government to see that whatever we have assured in the budget, that we are able to fulfill to a great extent. केन्ना आमी अलॉटमेंट आमकां जाता, पूण आमी फूल 100% तेजो वापर करपाक आमकां शक्य जायना. आनी म्हणूनच हांवें कालूच बजेट जाले उपरांत मिनिस्टर आमच्या ऑफिसरांची मिटींग आपयल्या की बाबा फाटल्या वर्सा आमचे इतले थोडे पयशे डिपार्टमेंटान कित्याक उरले ते, आनी ते कित्याक उरोवंक जाय. हांवें तांकां स्ट्रिक्ट सांगलेलें आसा की जे पयशे अलॉट जाता ते इयरमार्क करून प्रोसिजर फास्ट ट्रॅक करूंक जाय. आमी हांगा सरकार चलोवपाक न्हिदपाक आमी सरकार चलयना, आनी ऑफिसरान बी योग्य तरेन ते आमकां फुडें व्हरपाचो ते रिव्यू मिटिंग्स घेवन आमी ते आमचो प्रयत्न आसतलो. कितें आसता सगळे गोश्टी ते पॉलिटिकल हेजेर येवन बसता, पूण त्याच बरोबर आमचे कडेन जे कितें अलॉटमेंट जाल्लो आसा, जे आमी प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी पायपलायनान आमचे आसा, हे बजेट ऑनगोईंग प्रोसेस आसा, पूण आतां आमचे कडेन जे हातीन आहा ह्यो सगळ्यो गोश्टी फुडें व्हरपाचो हे प्रत्येकाची एक जबाबदारी आहा. सो वी वील डू इट. आय एम शुअर द चीफ मिनिस्टर ना हांवें कितें सांगलें तुमकां, हांवें म्हाज्या ऑफिसरांक घेवन हांवें मिटींग घेतल्या की बाबा आमकां कितें कितें करूंक जाय. आमच्या फर्स्ट क्वॉर्टरान कितें प्रायोरिटी आहा, सेकंड क्वॉर्टरान कितें प्रायोरिटी आसूंक जाय, सप्लिमेंटरी जावन आमचें कितें प्रायोरिटी आहा. बजेट तुका 100 रुपये दिले म्हणटच तुका 100 रुपये एक्सेसिबिलिटी इमिजिएटली जायना. ते 100 रुपये थोडे आतां गावतले, थोडे मागीर फुडें गावतले, थोडे मागीर सप्लिमेंटरी जावन गावतले. तो एक प्रोसेस आहा. ते प्रोसेस कसो इट्स अ नॉर्मल. प्लस कितें आसता की आमी आमचे कडेन जें कितें आहा आमी कितें करूं शकता, केंद्र सरकारचे खंयची स्कीम आहा, आमच्या राज्यांतल्यान आमी कितें मॅचअप करूंक जाय, खंय कितें उरता, ह्यो सगळ्यो गोश्टीचेर लक्ष घालून आमकां तें फुडें व्हरपाची गरज आहे इन अ होलिस्टीक अप्रोच. चीफ मिनिस्टर इज ऑलरेडी पॉयंटेड आउट हेल्थ केअर, एज्युकेशन एंड सर्टन एरियाज आर द हायलाइट एरियाज ऑफ हिज डिपार्टमेंट. PWD, so that works, bridges, all these things. Yeah, there are some issues which always, some points will be always of concern for somebody else. But we as a government must appreciate what is being done. You cannot just have a budget just to look for a first page headline. A budget is something that's an ongoing process which he is doing. He's been the chief minister for the last 5 years. And I think everything will be fine. And he has already earmarked exactly what are the thrust areas. No, but if you go to see last 1 year financial year, implementation सगळं कितले percentage झाला? ते कालच्यान म्हाका तेच लागला न्ही खंयचे डिपार्टमेंटान कितें जालां ते. हेल्थाचे आमचेच आहा फूल फ्लेज 100% आसतलें आमचें युटिलायझेशन. खंय युटिलायझेशन कमी जाल्या, केन्ना अर्बन डेव्हलपमेंटान कितें जाता, म्युन्सिपालिटीक तूं पयशे दिता ते पूर्णपणे युटिलायझेशन सर्टिफिकेट दिना, थंय पयशे उरता. हे सगळे सेंट्रलायज करून वेगळ्या तरेन चलोवपाक लोकांक कन्सल्टेटिवली, हांव कन्सल्टेटीव शब्द कित्याक वापरता की लोकांक बी कित्याक आमकां हे निर्णय घेवंक जाय, हे निर्णय घेवन फुडें वचपाची गरज आहा. आयज तुमी पळयलें की आमी नवो कायदो हाडलो, नवो कायदो लोकां खातीर हाडला. कितले गरीब लोक, कितले ल्हान लोक अशे रावतात. फाल्यां कोण तरी क्रिटिसिजम करपाक म्हणून जाय म्हणून क्रिटिसिजम करता, केन्ना कोण क्रिटिसिजम करता ताका सब्जेक्टूच खबर नासतना तो क्रिटिसिजम करता, म्हणून ते नांवां आनी बी दिवन काय करतना बेश्टे लोकांक पब्लिकाक दाखोवपाक म्हणून केन्ना लोक आपले भुमिका कितें आसूंक जाय ते तेंचो अधिकार आहा. एसेंब्लीन कोणी कितेंय उलोवंक शकता, पूण कित्याक आयज तुमी सगळे रिपोर्टर हांगा आहा. आयज तो रिपोर्टर तो पेपरान बी रिपोर्ट करता, पूण ताका बी दिसता की आपल्या घरान जर कितें बेनिफीट गावंक जाय सरकारान योग्य तरेन ते दिवपाची गरज आहा. आतां 4 वर्सां जालीं आमकां आतां यू हॅव टू सी इवोल्युशन. Laws have to keep on getting evolved. Legislators to go on legislating. Power of the legislature to legislate. Legislate in the interest of the people. That power I will never give that power to anybody else. Legislation up to a point we have to discuss, and legislation is the right forum where you can deliberate and take it forward. I will also like to mention to you, the people who are opposing also are beneficiaries of the government. So let's me not spell it out more in detail. So people who are opposed also have got tremendous amount of benefit under every section and every regulation of the government of Goa, of the town and country planning department. But you get all side help, sir, when you try to implement from all department, your departments. You feel you get all side help? No, it is always you have to work hard. You have to work hard. Tomorrow to get a good news, you don't have to work hard. You have to run from pillar to post so that somebody makes a mistake and your news becomes highlight of the day. But कितें आसा कसलेय गोष्टी मेहनत करपाची गरज आहा. Everything to just blame it on one single individual doesn't work. It's a collective effort of everybody. We have to work together and do it, and you have to take people along with you. Minister, and opposition also you have to take along. Sometimes somebody from the opposition may not be rational or logical. Somebody he wants to
he wants to say something in the assembly to target somebody. I cannot be a part of all that. मिनिस्टर विजय सरदेसाई तुमच्यावर परत टीका करता की तुम्ही दिगंबर कामताक विश्व पुरुष म्हणलो विकास पुरुष आहात तो, आणि विकास पुरुष म्हणून कित्याक म्हटले ताका त्याच्या मतदारसंघात माझी जेन्ना हांवें मिटींग केली त्या मुख्यमंत्री असताना त्यांनी जायते कामां बरी केल्ली आसा. कितें आतां आयज आमच्या पक्षान आहा, आयज भारतीय जनता पार्टीन त्यांनी प्रवेश केल्लो आसा आनी पयलीं बी तो भारतीय जनता पार्टीन आशिल्लो. पण कितें आहा की त्यांनी बरें काम केलां, तें बरें काम केलां म्हणून म्हणपाक जाय. आतां विजय वायट म्हणून म्हणू शकना, विजय म्हाजो बरो मित्र, पूण त्याच बरोबर विजय आनी म्हाजे चर्चा आसतात. पूण विजय पूर्ण अधिकार आहा ते हांवें कितें केलें तेजेर टिका करपाक. ह्या भुमिकेन पयलीं एक आसूंक जाय की कोणाचेरूच राग घेवन उपयोग ना. पयलें म्हणजे थंड, तुमी पळयलें आसतलें हांव थंड जालो म्हणून हांव कांयच उलयना. थंड फायदो ना असो ना, पूण सगळ्या लोकांचे आयकपाक जाय. बरें आसूं वायट आसूं, विजयाक अधिकार आहा कितें उलोवंक जाय तें. ना म्हाका विचारता ते विश्व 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 गायन सगळे विकास पुरुष की दिगंबर कामत जेन्ना मुख्यमंत्री आसले खुबशे बरें काम मिस्टर दिगंबर कामत केलें, तेजी स्तुती करपाकूच जाय म्हणून जालो विशय. हायलाईट केलं सगळ्यांनी, इन्क्लुडिंग द सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रेस मीडिया, सगळ्यांनी. त्याची सगळ्यांचे पयलीं खूब खूब धन्यवाद. बरें बजेट प्रेजेंटूय बरें केलें, ते लोकां समोर दवरलेंय बरें सगळ्या जाणांनी. कारण ते प्रेजेंट केल्या उपरांत लोकां कडेन पावप कशें हें मिडिया ठरयता, आनी ते मिडियान खूब बऱ्या पद्दतीन हायलायट केलां. ताची थँक्यू. मतान सीएम असताना भरपूर कामां केल्या म्हणून तेंच्यांनी ताका विकास पुरुष म्हणटात. तातूंत एक काम आशिल्लें रिजनल प्लॅन 2021, जाचो बदल करपा खातीर ताणें इतले कायदे हाडले. 17(2) हाडलो, 17(d) हाडले, आनी 16(b) हाडले, आतां 39(a) हाडल्या. हे सगळें कोणाय काबरालान तेजो प्रश्न विचारला बरें, हें कोणें केल्लें काय म्हणून. तें उत्तर आहा, विकास पुरुशान केल्लें. विकास पुरुश जर इतलो बरो आसलो जाल्यार इतले बदल कायद्यान हाडले कित्याक पडटले तें आतां उलोवपाक सांगपाक बरें दिसपाक वो ताका मे बी दिल्ली धाडपाक तो प्लॅन आसा तें म्हाका खबर ना. म्हजें काम पोजिशनान आसतना, कोर्टान दुखनासतना एसेसमेंट करप खंयच्यान आतांय हांव करपाचो आहा. आनी तातूंत हांव सारको दाखयता खंयची बिल्ली आनी कोण खंय गेली सगळें. कसो डोंगर बीन विकास केला म्हणटा तो मडगांव सगळो आतां सांगता म्हाका. आतां आसा एक सब्जेक्ट मॅटर ऑफ क्वेश्चन. पण सरकार म्हणटा कितें ऑलरेडी केल्या म्हणून सरकाराचो पळय बजेटाचेर एक सादें एनालिसीस. बजेटान फिगर GSTPचो कितें दिला 1,21,300 million. हो फिगर असो जावंकूच शकना. कित्याक 21-22 80,000 कितें आशिल्लो अशें धर तूं. आनी तेन्ना ग्रोथ आशिल्लो 9.3%. ताजे फुडें तूं 10% ग्रोथ जालो असो म्हणून धर. आनी द कंट्री इज ग्रोईंग एट 7%. आमचो 10% पसून धर जाल्यार 1 लाख टच जायना, 9,000 सो हो खंयच्यान 1,21,309 रुपया हाडलो. हें कितें आकाशवाणी जाली काय मडक्याचो नंबर 13% ग्रोथ सांगता. म्हाका समजना खंयच्यान 13% हाडला, कोणें हाडलो कळ्ळें तुका तें. हें बजेट आनी सेकंडली कितें जालां तें सगळें ऑल इज वेल. ऑल इज वेल म्हणून लोकांक सांगूंक जाय न्ही. आतां इलेक्शनां येतात आनी मुखेलमंत्र्याक ते एडवायस करना, ते खंय कितें बरयतात. आरे गोंयांत सुसंस्कृत नागरीक आहा, they will go through what you are saying, they will assess what it is, and they will finally check whether inflation is there, price rise is there, unemployment is there. These are issues. आता तातूंत मेन कितें आहा, बजेटाचेर सेंट्रल बजेटाचेर पसून फोटो नासता कोणाचो. हे बजेटाचेर मुखेलमंत्री आपलो फोटो घालता, बजेटाचेर फोटो घालूंक मेळना. केन्नाय चॅक कर तूं, चॅक करून पळयात. सेंट्रल बजेटाचेर निर्मला सीतारामनाचो नाल्यार प्रधानमंत्र्याचो फोटो नासता, हांगा फोटो घालतात. सो हे ताका सांगीत नात सारकें. दे डोंट ब्रीफ हिम प्रॉपरली अँड ही इज नॉट एक्सपेक्टेड टू नो फिगर्स. आय डोंट से दॅट आय शूड नो फिगर्स. आय एम नॉट एन इकॉनॉमिस्ट. आय एम वॉट आय एम एन एग्रीकल्चरिस्ट. आय एम नॉट सपोज टू नो फिगर्स. बट when you do certain things, you've got so much of staff, you've got so many people to advise you. They are not advising him properly. फोटो आपलो कसो घालूं जाता ते कितें तें इन्विटेशन कार्ड
budget it's a serious document of finance of the state. Shows where you are risking, what is happening to you. आता असा काय तुझे खवसाता सगळं कळटा म्हणजे करून जाय म्हणून वावर काढतात. So how do you rate this budget I don't see. at a scale of 0 to No, I don't 10? want to put scales to it because then I don't want to insult you. But how can you put a scale to something which is not supposed to be done that way? It gets disqualified. अरे तू तुझा फोटोच घालून आहे ना, तो फोटो घालत आहे ताजेरच तुझे पहिले बाहेर पडले सगळे एक झाले. दुसरे तुझे फिगर्स सुद्धा सारखे ना, तुवें फक्त मारून एक स्टोरी बरी बरयल्या कोणे तरी ब्युरोक्रेटान आनी ती काडून हाडून आमकां वाचून दाखयल्या. बरी कोंकणीन वाचल्या जाली, कोंकणीन उलयल्या बरोबर बरें दिसलें. मनोहर सरदेसाय कोट केलो, मनोहर सरदेसायची 100 years सेंटिनरी करता म्हणटा तो रवींद्र केळेकरांची ताजी बरें दिसता. वायट न्ही. फातोर्डान ताणें पुलीस स्टेशन करता म्हणटा, कितें ते स्टाफ पुलीस क्वॉर्टर्स करता म्हणटा, होलसेल फिश मार्केट कंप्लीट करता म्हणटा. आय वेलकम ऑल दोज अनाउन्समेंट. आय एम नॉट क्रिटिसायझिंग एवरीथिंग. तुका मेलो डावन करपाक खातीर सगळे अनाउन्समेंट फातोर्डा. मेबी लॉंग आय एम ऑल्सो आफ्टर एक अशें आहा की हांव लॅटरां बरयता, हांव फिगर्स लायता, ऑफिसरा कडेन फॉलो अप करता. तुमकां दिसता आसता की हांव केन्ना हांगा सेक्रेटरिएटान बी येना, पण हाजो एसेंब्ली टू एसेंब्ली घरा कडेन वचून न्हिदता म्हणून अशें ना. हांव तशें म्हाजें काम करपाचें आनी तें सगळें काम करता. बिकॉज ऑफ दीस देर इज फॉलो अप, आनी फॉलो अप इव्हेंच्युअली वी शूड डेव्हलप. ओके. साहित्यीक म्हणल्यार ताजें सामको लेवल चड वयर काडटा. साहित्यीक कशें जालें, कविता लेख म्हणल्यार सारको वयर पावलो. आनी म्हाका दिसता कविता लेखाच्या लेवलाचेर म्हाका दिसता इतलें कानान घालपाक एक कितें तरी मर्यादा लोकांच्या कानान, एमएलएच्या कानान आनी पूर्ण जनतेच्या कानान इतल्या मेरेन घालप. ही एक म्हाजी आमी एक लक्ष्मण देसाय नोट करता. हें करून हें बजेट मांडिल्लें आसा. हाच्यातून एक्चुअल जे मुखार आमी इतल्या वर्सां कितें आशिल्लें की प्रत्येक बजेट आमी मांडटाले खूब वर्सांनी, आतांच न्हय. ह्या जातून जवळ 15-16 वर्सां हांवें पळयलां. ताचे पयलींय पळयलां. जवळ जवळ 25% बजेट यूज जायना आनी कांय हातूंत कॅपिटल जो खर्च आसतालो तो कमी जाता. त्या खातीर खुबश्या डिपार्टमेंटाचे कॅपिटल एक्सपेंडिचर जो आसा तो कमी जाल्ल्या कारणान बजेट जितलें जावपाक जाय आशिल्लें तें जायनाशिल्लें. पूण आतां मुख्यमंत्र्यान एक चालना दिल्या की जें कॅपिटल एक्सपेंडिचर आनी रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर जो आसा तो इक्वल मुखार वचपाचो आनी कॅपिटल एक्सपेंडिचर चड करपाचो. तुमकां काल म्हणजे खूब बजेट दिला इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक बिकॉज ऑफ मॅक्झिमम बजेट हें जो रिपेमेंट आसता आमी जी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट भायल्यान घेता ताचे खातीर तो दिवचो. हय. आनी सर काल बजेटान अनाउन्समेंट जालो ते स्मार्ट मिटर आनी तेची तरतूद ती स्मार्ट मिटर हें कालचें बजेटांतलें न्हय. आनी फक्त कितले पयशे आमकां सँक्शन जाल्या तें सांगलां. स्मार्ट मिटर हें फाटल्या बजेटांतलें जें सेंट्रल गव्हर्मेंटान आमकां एप्रुवल दिलां. आतां आमी एप्रुवला घातल्या जवळ जवळ 2000 कोटीची कामां. ती आयल्या नंतर ह्या बजेटान आमकां सो स्मार्ट मिटर एक म्हत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट आसतलो तुमच्या डिपार्टमेंट. डेफिनेटली तो चालू आसा. ऑलरेडी आमी काम चालू केलां. म्हत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट फक्त स्मार्ट मिटरूच न्हय तर GIS आमची जी सबस्टेशन आसा मोठी ती आमी करपाक सोदता आनी एडवान्स टॅक्नॉलॉजी घेवन ती सगळी सबस्टेशन आमी करता. vote of thanks. परमिशन घ्या की 4 महिने द्या, त्या डिमांड द्या, ते मनसून सेशनाचा आणि मनसून सेशनात ते डिमांड राज्यांचो पयशे खर्च करपाक एक वोट ऑफ थँक्स प्रायवेट मेंबर ड्युअल सिटीजनशिपाचे CIचे आशिल्ले अशे गोंयकार भाव तांकां आज त्रास जाले. गोंयकार जे भायर आहा तांकां गोंयच मेळटा, नागरी मेळटा, नागरी मेळटा, ताका लागून ते एटॅच रावंक सोदता. तांकां त्रास जावपाक म्हणजे ते फायनल जायना ते आज उलोवपाचें डिस्कशन आहा. दुसरे कितें जालो हो जो पयसो आहा आतां हो पयस लोकांचे पयसो हो समाजाक
घालपाक जाय हो लोकां पासून यूज करपाक जाय बिकॉज हो पयसो जो आहा हो पब्लीक मनी टू यूज फॉर द पब्लीक पूण आमचो गोंयचो CM हो जो पयसो आहा पब्लीक पयसो तो आपल्यागे पार्टीचें समर्थन करपाक पयशे घालता तुमी चोय जातलें मडगांव पयलीं इव्हेंट जालो तो सरकारागे पयसो पूण इव्हेंट कितें इव्हेंट जावं पार्टी प्रमोशन करपाक हें जावपाक जायना तो पयसो जो आहा तो पार्टी प्रमोट करपाक पयसो न्हू हो पयसो लोकांक घालपाक पयसो सो हे 4 गटांचे पयशे घालताय ते लोकां पासून घालचे तेमी वोट ऑफ अकाउंट आमी ना म्हणनाय बट दीस मनी हॅज टू बी युटिलायज फॉर जनरल पब्लीक नॉट फॉर युअर BJP पार्टी. सर मिनिस्टरांनी एक व्हिडिओ संदर्भात काढलेला एक्झॅक्ट कितें म्हणजे तुम्ही एलिगेशन केला की तेंचे व्हिडिओ व्हायरल जाता सो खंयचे व्हिडिओ आनी कितें ते काल आमचे अर्जुन सरान तागेले तुमी रील एक पळयला आनी भाशण केलां आनी BJPक सांगलां की तुम जे आज हे कॉन्स्टिट्यूशन मोडून घोडून करपाक सोदताय न्ही आज तुमी तेशी आहाय तेच कॉन्स्टिट्यूशन मोडून रुल्स जे तुमी करताय ते तुमकां म्हारग पडले कित्याक हाल तुमी अशें आसताले आमी तशें आसताले तुमी केल्ले कायदे तुमकां खावपा येतले हें हांव सांगूंक सोदतां जे कोण आज हे कायदे मोडटाय आनी कोत्ताय न्ही भितर घालपाक आमी जे सामान्य मनीस आमकां कांयच बॅगेज ना सो हे सामान्य मनशाक लागून तुमी जे हे फ्रेम करपाक सोदताय हाल तुमी जेन्ना हेजे ऑपोजिशन आसतले तुमी केल्ले कायदे नाका जालोले तुमकां त्रास जातले हे अरविंदाचे रिप्लाय म्हाका दिसता होच रिप्लाय पुरो ताका सांगतो. थँक्यू. एका आमदाराची ते लोकां वांगडा रावपाची आनी ते त्यांनी एक्सेप्टूय केले आनी तेन्ना मागीर सोमतेय सांगले हांवें की बाबा त्या रिस्पेक्ट पयलीं आहलो आनी तो आनीक रिस्पेक्ट वाडला म्हणून म्हणजे तितून लागीं येवप पयस येवप कितें जालें जाल्यार रिस्पेक्ट वाडटा. धरणाक बसले म्हणजे धरणाक पर्टिक्युलर एका सब्जेक्टाचेर बसले आख्खे तेच्या सिस्टमाचेर वा तेच्या विरोधान बसूंक नासले सो तेणी ते एक्सेप्ट केले बाबा ते सारकें नासले म्हणून सो ते आतां बट MLA तुम्ही कितें जादू विकल तेचेर कितें विश्वजिताची ना हांव जादूगर को दिसता नो अशें दिसता आतां विश्वजीत इतलो लागीं घड जालो तुमकां सोमतोच म्हणून पळय लागीं सगळे जातले पयलीं वचून अजुनूय आहात सगळे असेंब्लीन सुद्दां तुमचो जीत म्हणून नांवाचो जप करता तो म्हणून म्हणटा हांव तुम्ही म्हणटा की भंय काय जादू भंय काय जादू ना तशें कांय पळय सगळे जाण आमी वांगडा रावन कामां हांवें त्या दिसाय म्हटलां सगळे जाण एज अ फॅमिली सगळे वांगडा रावंक जाय डिवेलॉपमेंटा खातीर गोंयच्या खातीर आतां खंय तरी चुकता कोण कितें तरी बाय मिस्टेक कितें जाता जाल्यार पॉयंट आवट करपाचें कर्तव्य आमच्या एरियेन जे जर कितें रॉंग जाता जाल्यार ते डेफिनेटली पॉयंट आवट करूंक जाय आनी म्हाका दिसता ताका कळ्ळें बाबा ते थोडे गोश्टी आहले ते रॉंग आहले सो रेक्टिफाय करपाची गरज आहा हांवें म्हाजे तुमी एंटायर आख्खे तो आंदोलन म्हणटात तुमीच म्हणटा आंदोलन सो आमी जे भायर सरलेले तो म्हाजे प्रत्येक भाशण तुमी आयका हो कितें बायट सुद्दां दितना म्हाजे क्लियरली हांवें म्हटलां डिवेलॉपमेंटाक आमचो विरोध ना पूण आमकां स्थानिकांक लोकल बॉडी आनी लोकल एथॉरिटीक वांगडा घेवन लोकांचे पयलीं हित कितें आहा लोकांक कितें जाय ते पयलीं फायंड आउट करपाची गरज आहा लोकांक कितें जाय ते आमी पयलीं पळोवया डेव्हलपमेंट डेफिनेटली करा तुमी पूण लिमिटेड हितून लोकांची प्रायोरिटी धरून फुडें सरपाक. तूं आतां म्हणटा एज अ फॅमिली तुमी सगळे वांगडा वयता आयजूच तुमी ह्या दिसांनी तुज्या एका फॅमिलीच्या मेंबराचेर खूब टिका जाता तें कशें पळयता तुज्या भावाचेर टिका कोणाचेर जाता तुज्या भावाचेर एका मिनिस्टर सगळे भाव म्हणजे कोण तो गोविंद गावडे एका सायडीच्यान दुसऱ्या सायडीच्यान तुजो दुसरो भाव जाल्यार तो वड करता पळय तिसरो आहा तो तुमचोच सुदीन ढवळीकर पळय टिका ही हेचेर जर तुका त्या दिसाय सांगलां कितें फॅमिलीन जेन्ना एकी कडेन आसतात तेन्ना खंय ना खंय I think it's a time of celebration for the next 4 days as far as Goa is concerned with Carnival, and we look upon everybody as usual Goa and Sagre come together and celebrate every festival. So today was a thing which starts where tomorrow King Momo will read his part and move the whole floats. Regenerative tourism and Ekadash Tirtha, building something around regenerative tourism has been the focus of the tourism department in terms of sustainability and in terms of responsible tourism. And त्या थिमाचेर म्हाका दिसता आमच्या डिपार्टमेंटाचो प्रयत्न आसा टू एन्श्योर दॅट अवेरनेस इज मोर स्प्रेड फॉर अ सस्टेनेबल एंड रिस्पॉन्सिबल मॉडल ऑफ टुरिजम. रोहन बाब सी फूड फेस्टिवलाचे कशें कितें आसा? Certain things I think कोर्टांतल्यान डिसिजन जाले. I mean we respect the decisions of the court, but we should understand one thing: the seafood festival has been happening right from our college days. Unfortunately, people, I wouldn't want to make a charge today, but definitely have anything
themselves above the state. Tourism वाडयता आसतना आमचो एक एफर्ट आशिल्लो ओल्ड नॉस्टॅल्जिक मुवमेंट्स गोंयकारांचे चालू करप इकॉनॉमिक दृश्टिकोनांतल्यान आमच्या सगळ्या सेल्फ हेल्प ग्रुप्स बाकीच्यांक कितें इट वॉज अ टोटल सी फूड फेस्टिवल गेटिंग ऑल दोज ओल्ड डेज फॉर द पीपल and the tourists would come and enjoy Goa during carnival time for them to come and see seafood. If certain elements want to create issues and they have approached the court, we respect the decision of the court. We will ensure that all compliances are done in requirement of what it is. And म्हाका दिसता टुरिजम ज्या तरेन फुडें वचपाक जाय आमचो सगळ्यांचो प्रयत्न आसा हातून वेस्टेड इंट्रस्टान आपल्या स्वताच्या कित्या खातीर कित्याक म्हाका कळटा की त्याच एरियेन जे लोक रावता तो हेरिटेज फेस्टिवल जाता म्हणून थंय फेस्टिवल लोक येता कोणाक त्रास जायना गूड मनी इन दीज डेज एंड ऑल्सो शोकेस देयर प्रोडक्ट दे गेट गूड बिजनेस ऑपॉर्च्युनिटीज एखादी कोणा तरी मनान दुखता पोटान दुखता म्हणून केन्ना आसतलें म्हाका तातूंत कांय फरक पडना. We will, as per High Court directions or whatever the government has already deferred the seafood, we will come back to you. So deferred, how long it can be, sir? See, we have deferred it. And I always move with a very positive mind. But people who are doing this type of things have had no objection to the smart city, have had no objections on have had no objections on any of the festivals or things happening around the road. I didn't find Speaker, sir, under Rule 49(1) of Rules of Procedure and Conduct of Business of Goa Legislative Assembly, I may be permitted to place a revised Annexure 1 and 2 to start 1B tabled by Sri Carlos Ferreira and Sri Vijay Sardesai. Start question 1, Sri Carlos Ferreira. 1A. 1A. Reply is given in the computer sheet. Honorable Speaker, I have asked specifically the questions which are very well worded for an intention that we must get clarity. कि त्या fortified rice हम लोग म्हणतात plastic rice. So this is causing major concern. Niti Ayog's member on agriculture, Ramesh Chand, has also expressed concern without taking expert opinion. You can't push this rice. Dr. Aruna Krupad, member of Niti Ayog's National Technical Board on Nutrition, has taken any conscious decision. My word is conscious decision, not decision. Conscious decision for supplying fortified rice in Goa. And the second one, B, whether any biomarker test or any other study has been conducted in the state of Goa to justify, support the decision to implement. The answer given on conscious decision, they have given me file notings. Mark file noting dile. And in the file noting, it simply shows एक letter आयल्ले म्हणून central government us on 18 April, that is pursuant to the Prime Minister's statement on 2021, that he is going to make fortified rice available in India on Independence Day. And that letter comes to say that it should be done in phases. And the letter gaile in the file noting, and it is marked by head clerk, superintendent, ACD, on 23rd, and the file goes to the minister next month, and on 24th, very next day, it is approved. That means within 1 day from the day when the letter came, it was put up, it was approved. It shows that there was no conscious decision. That's what I want to say. Decision is there, no conscious decision. It simply says, this letter is received, and we may propose to FCI to supply fortified rice. So, when there are health hazards, health problems, I will also show in your reply that there are health problems which are coming. I've asked also whether there are any reports, any tests done before to identify the people who require it. And answer is yes. I've asked for the copy of the report, and mark report dilto is a report which rice dalda for testing. If the rice is sent for testing, it doesn't mean the people are requiring it. The question is whether people are suffering from anemia, people are suffering from iron deficiency, whether you have conducted any test about it. That was my question.
But answer, you have given me some test done in Bombay and you send me the report. That means your officers have not understood my question and answered properly. So my first question to you is, without a conscious decision and without identifying the target groups or areas which need increase in iron, how can the government put citizens at risk by pushing fortified rice to everybody? Because not that everyone needs fortified rice. You may say women require fortified rice because women mostly are anemic. Some children are anemic. But you give to men fortified rice with iron, there will be complications. So how do you make this? First question. Speaker, sir, so far, आमचे अशी कंप्लेन येवं ना. जी तूं म्हणटा तशी कंप्लेन खंयच येवं ना गोंयांत. आनी जो आमी रायस टेस्टिंगा धाडटा बॉम्बे म्हणजे खंय म्हणटा तें भिवंडी थंय धाडटा टेस्टिंगा बरोबर आसा काय ना जे वेट्रिफायड रायस fortified rice जो आमी धाडटात तो सारको आसा काय ना ताका न्यूट्रिशन बाकीचें आसा काय ना जे प्रमाणे कारण ते जे हें आसा तांदूळ हे तांदूळ जे धाडटात आनी ताका आमी ते ह्या विटामीन मिक्स करता मदीं वेट्रिफायड करतात ते बाबा ते सारकें आसा काय ना म्हणून आमी बॉम्बे धाडटा टेस्टिंगा धाडटा थंय आनी त्या प्रमाणे आमी लोकांक दिता सो फार आमचे कडेन कसलीच कंप्लेन येवं ना गोंयांक कारण गोंयांक हे सगळे देशांकय वयता हे आसा हे रायस आनी ते रायस जे आसा तितून सगळे तेजे मिक्स करून धाडटा विटामीन आनी विटामीन मिक्स करून धाडले नंतर ते गरीब लोकांक विटामीन मेळना म्हणून ताका लागून ते मिक्स करून धाडटा आनी ते विटामीन सगळे लोकांक जे आसा गरीब लोकांक कित्याक तूं खायन ते रायस ते तूं श्रीमंत न्हू ते गरीब लोकांक रायस गरीब लोक खाता तुम्ही त्या लोकांची काळजी घेता म्हाका खबर आसा गरीब लोकांची ते गरीब लोकांक आमी हे दिता रायस दिता आनी ते रायस सगळे तेचे बरें आसता आनी कांय प्रॉब्लेम ना आमी सगळी काळजी घेतल्या गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया काळजी घेता आमी घेता तर प्रॉब्लेम कांय ना. Speaker sir, I'll add. The Union Health Minister has confirmed the prevalence of the anemia in India has increased as per the National Family Health Survey, NFSH4 in 15-16 and to the NFSH5 which is in 1921. Twice they had did it and it has increased that from the 58.56% to the 67.1% among the children age group between the 6 to 59 months and from the 53.2 to 57.2 among the pregnant women aged between the 15 to 49 years and 52.4% to 52% among the pregnant women aged to 15 to 49 years has increased, which is again 22.7% to 25%, and among the men aged 15 to 49 years, the anemia and micronutrient deficiency in the country. And because of that, they have suggested that okay, the ministry devised the standard operating procedure SOP for the quality management of the protocol, and according to that, the state has accordingly engaged. It is an Reliable Analytic Lab Private Services Limited, and for that purpose, it is a micronutrient which is containing of the iron, folic acid, vitamin B12, and which is required for the same. I know that statement which you are reading, Honorable Chief Minister. It is not a question that India is not suffering deficiency. There are many districts in India which have very, very malnourished people. Question is, in Goa, that was my question. When you are pushing in Goa, do you want to say that certain villages, because there are like in Konkan, there are people who are suffering from this kidney problems. So we are having dialysis even there for them. In a particular village, I know that. So this way, my question is, have you made the study? It is not that after somebody falls sick and dies, you will make a study. Question is, before administering, you are giving it to everyone. You are not selected a group. You are not selected the villages. So question is whether you have done this. That was my question. It is not a question whether it is needed or not needed. Across the board, I would not say, I'm not objecting otherwise to be putting. My question is specific to Goa. How have you identified the need and which places and how? Speaker sir,
when the government of India is doing the survey, they are doing the whole, throughout the country they are doing the survey. It is particularly they are taking the samples from the each and every district. So they have taken that time the sample from both the districts also from the remote villages. There's nothing on record on that. That is, when they are taking this, they are district-wise there. They have specified district-wise. I've seen the table. Nothing of Goa is there. In fact, when they were rolling out, 15 states were supposed to take. 5 took first, 10 did not take. Then the Prime Minister made a statement in 2021. He'll roll it out in phases, and then all the states will have to do by 2024. According to me, if they are not done the specific, when they are taking the policy for throughout the country, that time they are implementing this. See, this is also health of people. That is why I'm saying, if you have not done it, you can do it quickly. I'm not even saying stop it, but question is don't put people in inconvenience. Don't make people sick and then go to hospitals and run for medical aid. This is the first thing. The second question now I have got. In question E, answer to question E, the FSAAI, that is Food Safety Standards Authority of India, has made a notification. This rice is not just that good. And the words are this: every package of food fortified with iron shall carry a statement. People with thalassemia may take under medical supervision, and persons with sickle cell anemia are advised not to consume iron-fortified food products. So this is one of the worries which comes in the beginning, before you give it. Now my question is, this rice is being sold in open market, under the PDS. People are not taking the whole sack and going. Sack ge nosnatte. So sakache astole stamp. When you are distributing to the people, how are you giving this statutory warning? Because they're taking small bags. Whoever takes in sack is different, but those who take in small quantities, because depending on that, how are you conveying this message of the warning? Second part of this question is, in that same number 4, you're talking of regular awareness activities are being conducted to increase awareness about the benefits of fortified rice. When you convey benefits, you should also warn people of side effects. It will be proper. It doesn't frighten anybody, but suddenly if they see this, they may get shocked. If you inform them properly with that, so what are the steps you are taking to disclose these benefits to the common man? Speaker sir, आमचे सगळ्यांचे अवेअरनेस गोंयभर जाता आनी गोंयभर आमी अवेअरनेस गांवांनी करतात रिगार्डिंग दीस fortified rice. Side effect. Huh? Side effect. Side effect. So far आमी कांयच सध्या आमकां येवना. गोंय एंटायर गोंया साकून कसले सायड इफेक्टाचे येवना. ना तूं समजलो ना. हय. If FSAAI तेच warning दितात जाल्यार कोण दिता warning? Food Standards Safety Standard Authority of India, FS, तुम्ही बरयला रिप्लायन. FSAAI warning There is दिता. a display of board outside the fair price shops regarding this. No, it is on every food packet. That's what it is. Yeah, it is on big package, but there is a display. When you see when it is every package of food. So package of food means it can be in a sack, it can be in a small pack. There is one display board in front of the fair price shop regarding this. If I send someone to pick it up, but I'm going to consume at home, I should be open the packet and know the danger which is lying. So it should be on the packet. You ask them to put the packet. I have no problem. But this is what is missing. This must be put for the people. So what can be done on this? To Mache Bose, I'll finish, then after you speak. Yeah. Anyhow, for this awareness purpose, we'll have the one leaflet and we can distribute that along with those who are taking in their bag. leaflet Sticker pasu maru jata, that is not a problem. Sticker marpak jata, otherwise leaflet kadun marpak jata, to varta astan leaflet diyu yeta. Regarding these are the benefits and those who want to take the precautions for the anemia or the sickle cell anemia rasat. We can give the awareness leaflets. I'm specially tayar karta. Marathi, Konkani, English. And the third question which I have to ask is,
ही letter आहा ती 18 April 2022, which came from central government. It doesn't say stop your local rice. It says push this fortified rice into the market, but doesn't say stop. And तुम्ही जाणात ते आमचे local rice आहात ते, especially ukde rice, is very good, very healthy. Why do you withdraw that from the market? Why don't you keep that also through the fair price shop? Why don't you provide that? Why only fortified rice? My question is, why don't we promote that and push it? Because we have, over the ages, we have known that this rice is very healthy, whether it's for women or and it is local, amche goinkaraches. And there are many varieties which are even dying today. So my question is, why don't we, because it's not a direction that only give fortified rice. Please look at that letter. So it doesn't prohibit you from giving other rice. So why don't you continue supplying this other rice and give option to the people? Because somebody may say, I don't want that rice. I'll take this rice. Okay, it's your choice. आम्ही तू सांगता ते ऑलरेडी आम्ही सांगले आसा लोकांक जायला आनी लोक जे जाय ते खातात उकडे जाल्यार उकडे खातात गोंयचे जाल्यार गोंयचे खातात खाता सेपरेट हांव पासून कोणागे दारा गेले उकडे रायस खाता आमगे दारा पासून उकडे रायस खाता सेपरेट जेता सेपरेट पीडीएस फेर प्राइस शॉपान येस पीडीएस हिंगा वीक तू दुसरेंय वीक तू ऑप्शन दी म्हणटा फकत fortified रायस न्ही तेय ऑप्शन दी fortified आनी दुसरे रायस आमचे उकडे रायस सगळे लोकल रायस ते आमी ते विचार करता आमी खंयचे दिवपा जाता ते आमी दितले ते तुमगे हाती डिसिजन तुमगे हाती आमी पळयता न्हू लोकांक जाय ते आमी करतले लोकांक मेळना गेल्या थिंगा ते दितले एक्चुली प्रायस जो आसा पळय न्ही आमच्या उकड्या रायसाचो प्रायस खूब आसा वीच इज गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो जो प्रायस प्रोक्युअर करतात इट इज व्हेरी लेस प्रायसा खातीर करतात ते बट आमी मदीं प्रपोजल हांवेनूय एकदां धाडून दिल्लो तांकां की आमी उकडो रायस प्रोक्युअर करता तुमी ताजो आमकां प्रायस ती हें करा बट इट इज नॉट एफोर्डेबल कारण 80 रुपीज केजी उकडो रायस आसा आनी हो रायस म्हाका दिसता तांकां अप टू द 10 रुपीज बीन तो रायस जो आहा पळय न्ही प्रोक्युअर करतात आनी फोर्टिफायड करून मागीर तो सगळो मार्केटान दितात I don't want to make a comment. I'll just इट इज ट्रू तुमचे सजेशन्स वायट ना बट तशें जर जालें जाल्यार गव्हर्मेंट ऑफ गोवाक प्रोक्युअर करून फेर प्रायस शॉपांनी दवरचो पडटलो तुमी म्हणटा एवरीथिंग वॉट इज चीप मे नॉट बी गुड दॅट इज वाय आय एम सेयींग म्हणजे हाजेरूय परत कशें आसा दीस एवरीथींग इज कमींग फ्रॉम द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया सिवील सप्लाय आनी ताज्या उपरांत आमी तो फ्री लोकांक जो आसा तो दिता that it is not that much affordable कारण आनी तितकी क्वॉन्टिटी जी आसा पळय न्ही दॅट क्वॉन्टिटी ऑल्सो नॉट अवेलेबल इन द स्टेट ऑफ गोवा उकड्या रायसाची तितकी क्वॉन्टिटी आमकां फ्री दिवपाची तुमचे म्हणटा चॉयस जर आसत तो चॉयस फाल्यां सकाळीं सगळे उकडोच रायस व्हरतले आनी परत तो हांगासलो उकडो रायस व्हरोन 80 रुपयांक मार्केटान विकतले आतांय बी नाय जाल्यार हो फेर प्रायसाचो रायस घेवन लोक भायर विकतात जो लोक 20 रुपयांनी विकतात सरळ तो रायस उकडो रायस जर हाडीत जाल्यार 80 रुपयान मागीर कोणूय घेवपाक तयार आसतलो तो कितें जाता म्हणजे आमकां कितें जातलें आमकां 80 रुपयान घेवन 10 म्हणजे आमकां 10 रुपया गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान मेळटले 90 रुपीज आमकां घालचे पडटले पण जो घेता पळय न्ही 35 किलो जो तांदूळ घेता तो व्हरतलो आनी आपूण खावचो ना तो 35 किलो तांदूळ व्हरतलो आनी भायर विकतलो उलटो तेणी खाल्लेली जाल्यार गजाल वेगळी आशिल्ली तरी तो परत विकतलो ना चोय आतां कितें जाता सोय जाल्यार it's not guaranteed that it's necessarily good because government of India is subsidizing, that is why we're getting it less. Why can the government of Goa not subsidize our ukde rice and supply in the market? Number 2, तुम्ही पळयला आसतले ऑर्गेनिक फूड म्हणले की ते आमचे गार्डनाचे फूड पूण ते विकतात आनी हाय प्रायस आनी लोक वयता घेवपाक पीपल हू कॅन अफोर्ड लेट देम बाय दॅट इवन आमी जे उकडे रायस उकडे तांदूळ रोवपाक एनकरेज करता आनी चड करून ते काणकोणान चड जाता तुका जाल्यार ते पत्यांनी मेळटा तुजें नानू खावपा जाता पत्यांनी मेळटा ते 25 किलाची पोती मेळटा आनी हे रायसे गरीब लोकांक जे आसात जे ते घेवंक शकना तूं घेवंक शकता गरीब लोक घेवंक शकना म्हणून प्रायम मिनिस्टरान कितें केलां सगळे गरीब लोकांक देशांच्या सगळे लोकांक हे मेळचे म्हणून ताका लागून हे रायस सगळे करचे आनी तेंचे विटामीन मिक्स करून दिवपाचें काम पासून ते घेतलेलें आसा प्रायम मिनिस्टरान म्हणजे हे गरीब लोक कोणूच उपाशी उरचो न्हू आतां उकडे तांदूळ आहा ते श्रीमंत घेवंक शकता तूं सारके गरीब लोक जे आसा ते घेवंक शकना गरीब म्हणून गरीब लोकांक डोस दिवन ताका काबार करून सोदले तुमी ना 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 बायक उकडो तांदूळ जे आसा तो डिफरंट आनी हो
डिफरंट कित्याक हितून विटामीन मिक्स करून कमिंग टू द सोल्युशन मिक्स करून आमी लोकांक दिता. तुम्ही म्हणटा ते एकूच सोल्युशनाचेर येता. हाच्या बद्दल अवेरनेस सो क्रिएट करपाक जाय. फॉर एक्झाम्पल द सिकल सेल एनिमिया, थॅलेसेमिया ह्या सारकिल्या लोकांनी हे तांदूळ खावपाक जायना, हाच्या बद्दल आमी अवेरनेस क्रिएट करता. आनी इफ तश्यो जर केसीस आमकां फायंड आउट जाल्यो, तो कोण फ्री राशन व्हरपी ताणें जर स्पेसिफिकली मेन्शन केलें जाल्यार गोवा गव्हर्मेंट वील टेक केअर अँड वील प्रोवायड देम सेपरेटली फॉर दॅट पर्टिक्युलर रेशन कार्ड होल्डर. अदरवायज आमी जर जनरल तुमी म्हणटा तशें करूंक लागत न्ही, हांगा एक आनीक पयशे करपाचे सुरवात जातले. म्हणजे तांकां परत हे 35 किलो व्हरून विकप आनी पयशे करप अशें जातले. बट युअर कन्सर्न आमकां आमी बरोबर आहा. तेंच्यांनी जर कोणी फाल्यां सकाळी रेशन कार्डार व्हरपी मेन्शन केलें आय एम द थॅलेसेमिया अदरवायज द सिकल सेल अशा पद्दतीचे स्पेसिफीक कितें आसत वी वील प्रोवायड देम. एटलिस्ट तुम्ही अवेअरनेस केल्यार लोक चॅक करपाक अवेरनेस करता ह्या विशयाचेर. आनी एक LAQ 189 अनस्टार्टाचेर तुमगे आन्सर येयलो आहा की 83.65 metric tons of fortified rice is been distributed with 3,20,920 ration cards and 8.03 crores has been spent. Speaker sir, specific मुगेल्यो 3 क्वेश्चन आहा कित्याक नेक्स्ट स्टेज LAQ तुम सिम्पटम्स दिलो आहा what happens in case if high vitamin, high iron जालें जाल्यार कित्याक what are the causes. 3 specific question. तुमक हक आहा, do you have the right to enforce fortified rice in all the societies without giving anyone a choice to say I want to buy without fortified rice? Do you all have the right to do this? Which means तुम्ही 3,20,000 जे रेशन होल्डर्सांक तुम्ही बाय फोर्स एक्स्ट्रा विटामीन सी, एक्स्ट्रा आयरन खावपाक फोर्स केले आनी तेंगे फकत नेक्स्ट 10 years, 15 years डावन द लायन ऑर्गन्स जे डॅमेज जातले. आर यू इन्श्योरिंग दिस? नंबर 1 क्वेश्चन. नंबर 2 क्वेश्चन. स्पीकर सर, म्हारग म्हणले तुमी आदोगादान आमगे सांगले की तुगे उकडे रायस घालपा जाय. CMान म्हणले म्हारग म्हण. स्पीकर सर, उकडे रायस इज हेल्दी आनी हेल्थ इज वेल्थ. उकडे रायस इज हेल्थ आनी फॉर्टिफायड रायस इज वेल्थ. आज हो सरकार वेल्थ करपा मुखार सरला, हें हेल्था पण गेला. ताका लागून म्हाका सदां हे उकडे रायस हाडपाची गरज आहा. वेदर इट इज लेस इन डिमांड, मोर इन डिमांड. ऑल्सो CM सेज दॅट 20 रुपयान लोक विकता. कोण विकता? गरजे आहा तोच विकता रायस घेवन. सो तुमी मुझे अबव BPL आहाय तांकां तुमकां कार्ड दिलो हाय आनी ताका लागून तो लोक घेता आनी ते मागीर विकता लोअर BPLाक. जो कोणाक गरज आहा तांदूळ घेवपाचो आनी जेवपाचो तो घेवन विकतो. कितें करूं? ताका घराक आनी दुसरो तांदूळ ना. सो तुवेंच आतां एडमीट करता की लोक विकता म्हूण. हेजेर चवकशी जावची आतां तुगे स्टेटमेंटाचेर की कितें जालें तें. सो सेकंड स्पेसिफीक क्वेश्चन इज उकडे रायस शूड बी ब्रॉट वेदर इट इज एक्सपेन्सिव. तुझा प्रश्न स्पेसिफिक विचार न्ही. फर्स्ट क्वेश्चन. फर्स्ट नाही, फर्स्ट एकच तुझा, एकच कर. एकच क्वेश्चन एकच क्वेश्चन तुझा, एकच क्वेश्चन. तू बस रे, एकच क्वेश्चन सांग न्हू. विचार. आणि दुसरें स्पीकर सर, who is doing fortification? Which company is doing fortification? So हेज म्हाका आन्सर दिचे. माननीय मंत्री कोण दिता? मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, तुवें आतां भाशण केलां. भाशण न्हू, लोकां गेले ऑर्गन्स 3,20,000 रेशन होल्डर्सां गेले ऑर्गन डॅमेज जातले. बाय फोर्स तुम्ही विटामीन सी घातल्या आणि बाय फोर्स घातल्या. बिग क्राइम. इट इज अ क्राइम स्पीकर सर. भाषण न्हू, इट इज अ क्राइम. इतली तेम लोकां तुम हावयताय. स्टार क्वेश्चन नंबर 2 दिलायलो वो. सिरियल नंबर दुसरो कर. लेट हिम आन्सर. सर, 2B, dredging of Shapara River. Speaker sir, answer has circulated. 2B. No. Yes. Sir. Yes. 2B. Yes sir. Speaker sir, राव. स्पीकर सर, तो वगीच व्हडलें उलोवन 3,20,000 लोकांक फाल्यां लोक सगळे सोडीत ते तांदूळ बिंदूळ व्हरपाचे. वगीत कितेंय सांगो नाका. इट इज एन FSSAI. एक मिनिट. अरे बाबा आयक मरे, आतां आयक न्ही. पयलींच थंयसर लोक सोसायटींतले तांदूळ तुजे आयकून आनीक भियात. तुका कितें आनी आपल्यो किडनी बिडनी पाड जायत म्हणून. Sir, we are on question number 2B answered already. Yes. जालें. Answer has फक्त एकूच सांगता ताका आनी सोंपयता. तुमी 2 नंबर काडला जाल्यार FSSAI approved
गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया जेन्ना सर्वे करता थ्रू आवट देशाचो सर्वे करता एनिमिया कितलो कमी आसा ताका लागून जेन्ना फोर्टिफायड रायस सांगला पळय न्ही FACCन एप्रूव्ड केला ताज्या उपरांतूच खंयसरूच तो हेल्थ वेल्थ हें सांगना जाय जाल्यार त्यांनी क्लियर कट त्या आन्सरांतल्यान वयचो तेजेर क्लियर मेन्शन केला म्हाका बाकीचें सांगपाची गरज ना कारण तो ज्या पद्दतीन आनी ताका सांग दिल्ली आनी पंजाबानूय बी रेशन कार्डाचेर तोच रायस दिता सगळी कडेन गोंयानूच दिता असो ना सगळी कडेन दिता फक्त एक मिनीट दोतोरान जो कन्सर्न रेज केला पळय न्ही दॅट इज ट्रू फॉर द थॅलासिमिया आनी फॉर द सिकल सेल हांच्या खातीर तेच्यांनी प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय अंडर द मेडिकल सुपरविजन दे वॉन्ट टू टेक दॅट इज रायट आनी त्या खातीर आमी अवेरनेस करता रेस्टॉल तूं सगळ्यांचें कन्फ्युजन करूं नाका Dredging of Shapora River. Start question number 2B, sir. 2B. Answer is Sir, हे आमचे Shapora River, where it meets the sea, there is regular formation of sandbar. आणि सँडबार जातात त्या कारणाक लागून आमच्या नुस्तेकारांक आमचे बोट ट्रॉलर्स नाल्यार कॅनो घेवन वयतात ते नुस्तें मारपाक इन द हाय सी दे हॅव टू वेट टील द हाय टायड कम्स while going into the sea and while coming back also, and it gives त्रास जाता सर आमच्या अंजुना शापोरा वागातोर आनी सरावंडींग विलेजीचे नुस्तेकार थंयसर येवन तांकां हे सँड बारांक लागून चड त्रास जाता सर. So I would only ask the Honorable Minister whether the captain of ports have conducted any survey till date or any study has been done through any approved organization like NIO on river Shapora sandbar formation at its mouth. If yes, then you'll have to please submit the details. If not, I would request you to do it urgently. Speaker, sir, surveys have been done, studies have been done. As a consequence to that, I'm pleased to inform the Honourable Member that the work was tendered on 7th of February. So I think the work is in progress. If the survey is done, what it comes under? Capital dredging or normal dredging? Because this is a regular phenomena. Now, वर्साच्या वर्सा हे सँडबार इसोर जाता आनी आमच्या नुस्तेकारांक चड त्रास जाता. Comes under regular dredging. So, if it is regular dredging, then I am aware that you all have a dredger at your disposal, the captain of ports. So regularly this has to be done, the dredging at the mouth. I think we agree with you that it is an annual, Yeah, it's a regular phenomenon. annual feature. Yes. So we'll look into it. Sir, आणि सर फक्त एकूच ऍड करता हांव ताका ती रॉंग पॉलिसी आसताली पयलीं ड्रेज करताले तेच व्हरून परत मदीं भितर उडयताले एक्चुअली दॅट इज अ रॉंग ती सेम सँड परत येवन सँड बार करता दॅट इज अ माय सजेशन फॉर दीस ऑगस्ट हाऊस ऑल्सो एकदा जर तुमी काडटा आसत जाल्यार ती डोंट म्हणजे यू कॅन सेव फॉर द एनवायरमेंट ऑल्सो परत व्हरून मिड ऑफ द सी उडोव नाका काडल्या जाल्यार ती एक काम करपाक जाय बाय टेकिंग ऑल द परमिशन्स तुमी सेल करा लोकांक सद्या सँड जायी आनी मोठ्या प्रमाणात जायी गव्हर्मेंटच्या थ्रू कॉन्ट्रॅक्टराच्या थ्रू ती सेम सँड जी आहा पळय न्ही ती सेल करपाक जाय गव्हर्मेंट वील गेट द मनी ऑल्सो नाजाल्यार एके वाटेंतल्यान काडप आनी परत मिड ऑफ द सी व्हरून उडोवप परत येतली परत त्या सँडबार म्हणजे ती म्हणटा आमकां फक्त काडपाक पयशे घालीत आसा आमी सँडबार परत एवरी इयर जाता सर त्या खातीर निदान कितले जातले इट इज अ 50% तरी कमी जातली सँडबार जावपाचें. And sir, time frame within which this work will start? We have tendered the work. Opening is on the 28th of February. Immediately after that, subject to election code, we will issue the order. See that in tender तुम्ही परत ती कंडिशन घातला का ना ती पळया नाल्यार कंडिशन ही घाली परत व्हरून उडोवपाची कितली काडटा आनी कितली उडयता तीच कळची ना. सी दॅट कंडिशन यू वॉन्ट टू सेल दॅट. थँक यू सर. जी तारुलकर. ऑनरेबल मिनिस्टराक इतलीच रिक्वेस्ट आहा आतां तेंच्यांनी म्हटलां शापोरा रिवराचेर सँडबार जाता ते फेब्रुवारीन तेंच्यांनी टेंडर केला म्हाका दिसता पावस जाल्या उपरांत हे जाता कित्याक पावसा उपरांत पावसाचे जोतीचेर म्हणजे उदीक हे जाता तेन्ना ते पावसान जातात आनी म्हाका दिसता तो टेंडर म्हणटा तो सप्टेंबर ऑक्टोबरान करपाक जाय कित्याक आतां जर फेब्रुवारीन केल्यार तुमी काडटले मार्च मेरेन परत पावस येयलो इतलीच रिक्वेस्ट आहा तो टेंडर जो काडटात तुमी हे करपाचें ते बेगीन करपाक जाय सप्टेंबर ऑक्टोबरान करपाचें फेब्रुवारीन म्हटल्यार मार्चान पावले बेगिना काडपाचें आनी कोण व्हरना मागीर आमचे लोक व्हरपाक रेंव गरज आहा. We will keep it in mind. या Question number 4. Sri Vijay Sarasai. 3.
Speaker sir, star liquid 3A. Answer as cyclostal. Speaker sir, ही एक काणी बायोमिथेनेशन प्लांटाची SPDA मार्केटाची आमचो बाब दाजी साळकार चेअरमॅन आहा थंय. हे बायोमिथेनेशन प्लांट वॉज कमिशन्ड एट अ टोटल कॉस्ट ऑफ 2.41 crore. थंय प्रॉमीस केल्लें की कुक्ड अनकुक्ड आनी नुस्तें would be accepted by this plant. म्हळ्यार wet waste would be accepted, power would be produced and power would be supplied to the grid. Speaker sir, after commissioning, it was found that this plant wouldn't accept fish. जे SPDA fish market लागीं plant आहा, digest करपाक हे wet waste, ते fishूच accept करूंक शकना. हे पयलें shock. आतां फुडें. Speaker sir, plant जेन्ना functional जालें, तेन्ना अशें दिसलें की घाण मारता सारकी. घाण अशी कित्याक लिचड जी आहा, स्लरी जी आहा, ती डायरेक्ट शेतान ते डिस्पोज करपाक लागले. शेतान डिस्पोज करपाक लागले ही आमचें एलिगेशन आशिल्लें. मंत्री जेन्ना मंत्री जालो, आलेश जेन्ना मंत्री जालो, तेन्ना हांवें ताका एक दीस फोन केलो आनी येवन म्हणलें इन्स्पेक्ट कर. कित्याक SPDA मार्केट म्हणटा तें म्हज्या मतदारसंघान आसत पूण सगळें साश्टीक लागता. सो तो 24 नोव्हेंबराक आयलो आनी ही वॉज कायंड इनफ एंड आय वॉन्ट टू थँक हिम फॉर दॅट. आनी ताणें ताजे दोळ्यान पळयलें की थंय कांय हें ना. देर इज नो वे दॅट लिचड इज बींग एब्झॉर्ब्ड एंड टेकन एवरीवेर. इट इज डायरेक्टली डिस्चार्ज इन टू द फिल्ड्स. एट दॅट टायम इट वॉज नॉट इवन वर्किंग. द प्लांट ऑल्सो वॉज नॉट वर्किंग. मागीर ताणें विचारलें की कन्सेंट टू ऑपरेट आसा काय म्हणून पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचें. ताचे कडेन कन्सेंट टू ऑपरेट नाशिल्लें. सो आतां अशें जालां की हे 2 वर्सां हे प्लांट ऑपरेशनल आहा. नोव्हेंबर ऑफ 21 टू नोव्हेंबर ऑफ 22 टू नोव्हेंबर ऑफ 23. 2 वर्सां आनी एक 2-3 म्हयने. हे 2 वर्सांत फक्त 3 दिसांक तांणी ती स्लरी काडून टँकरांनी व्हेल्या. 3च दीस एज पर द आन्सर. ओन्ली 3 days आफ्टर 2 years. सो दीस इज नॉट अ बायोमिथेनेशन प्लांट. इट इज अ बायोहॅझर्ड प्लांट. हें आतां म्हजें क्लासिफिकेशन ताका. सो स्पिकर सर, म्हजी आतां पयली सप्लिमेंटरी. NGTन अशें म्हणलां की पोल्युटर पेज हो प्रिंसिपल. NGTचो प्रिंसिपल विच इज अपहेल्ड ऑल ओवर द कंट्री. NGTचो प्रिंसिपल तूं इनवोक करून हे एजन्सीचेर एक्शन घेतलो फॉर डंपिंग फॉर 2 years untreated slurry into the fields, polluting the groundwater and killing the business of all those SPDA people in the complex. तांचो सगळ्यांचो बिझनेस काबार जालो. रेस्टॉरंटां बंद पडलीं, सगळें जालें. विल यू मेक दॅट एजन्सी पे? दिस इज माय फर्स्ट क्वेश्चन. As of date, we are not sure to what extent the slurry has polluted the fields. So we have approached the Agriculture Department and asked the Agriculture Department, along with the Pollution Control Board, to analyze the soil testing, to do soil testing. And once that is confirmed, we will ensure that we take the launch on the next step. Other Speaker sir, this story goes to the next chapter. Next chapter kine Work Division 21, Executive Engineer Work Division 21 wrote a letter on 7/9/2023 to the municipality that the parameters of effluents generated from the facility are very high compared to raw sewage. Hence, it was decided with the consent of the then PWD Minister, Bab Nilesh Kabral, to reject the request for disposal of effluent to public sewer network. A letter is on record. Here story jali. This is the opening. Ata Nilesh Kabral is out of the ministry on 19/11/2023. Gelo boy bahir. Rao ranga. Anyway, 19/11/2023 to bahir gelo kai dalo out of the ministry. Taje magir 29/1/2024 same PWD executive engineer letter eta municipality ki meeting was held on 19/1/2024 chaired by the honorable MLA of Margaon, after which permission has been granted to discharge the same effluents which was said that PWD was saying आम्ही घेना म्हणून. सेम आतां चेंज जालें.
आणि it will be accepted at a pumping station in Naveli. That same slurry, it is not improved. On that same day, 29/1/2024, consent to operate is also given. So सगळे रोड ओपन झाले. आता हांव नकळो PWD मंत्री विकास पुरुष काय मुखेलमंत्री तो. कित्याक हें सगळें जाता ताचेर कळटा की meeting has been chaired by not by the PWD minister but by an MLA. Now my question is, after this change of heart, your heart has changed. Will government allow 2 more such plants, dysfunctional plants, which were originally planned? ती आनी 2 तुम्ही हाडून आमच्या खड्ड्यार मारतले काय म्हणून आनी आमची उरिल्ली शेतांय काबार करतले, हाजेर तूं म्हाका कॅटेगोरिकल स्टेटमेंट दी. Speaker sir, I am not aware about the meeting that was chaired by the Margao MLA. It is there, it's in the minutes. But I am not aware about that. Yeah. However, as per the directions of the High Court, order dated 24th January. No, that I know. I just give me a pointed answer on the 2 plants. I'm coming. No, on that High Court, I'm coming to the next thing. That is my part 3. As far as the new plants, the 2 plants, proposed plants that you say are there, we have not received anything, so we don't know what type of plants. We don't know what are basically, it's once we receive the proposal, we will study the case. No, the original proposal was for 3 plants. One at the wholesale fish market, one at the retail fish market, and one I think at the Gandhi market. Now here at the retail fish market, they are saying we can't accept fish. In wholesale fish market, the waste will be fish. We'll look into it. So there's no question. We'll look into it. And look into me. Maka assurance that your heart will change. Because when you had come, you found that the plant was dysfunctional, that it should have been demolished. After that, you suddenly gave all permissions. Incidentally. You gave means the government gave. Understood. Incidentally, even when permission was granted, there is a condition that within 6 months, this plant should be shifted to Sonslo. Because we recognize the fact, that this location was not suitable for this plant. Now, Speaker sir, at the last supplementary chair येता municipality in High Courtaक सांगलें की सगळो wet waste आमी आतां काकोड्या धाडटा. हें verbally सांगलें. When all the wet waste is going to Kakoda, why do you need a biomethanation plant? The plant is no, not 1 minute. At which I am aware that the Honorable Judge of the High Court verbally told the municipality that the plant should be kept in readiness as a backup. Keep it in operational mode, but don't operate. This is what the High Court has said. Exact, yes. These are the words. Yes. So, Speaker sir, एक plant ready करून दवरप, पण ते काम करप ना, but municipality has to pay that fellow. Now, the issue becomes of arbitration. Because he had come with a big plan. He has invested, and it's a financial transaction. Fomento already gone into arbitration on the same garbage. Ata, what is the guarantee that we are not looking at the fears of an arbitration happening, which is going to further take our lost company municipality further down the drain? I'm requesting you to examine this, because this is serious. And जातलें कितें हाडूं, एक प्लांट हाडला, जे प्लांट गोंयांत चलना. नुस्त्यांत तर भितर घेवंक शकना, जाल्यार कितें शाकाहारी प्लांट तें. It's not a vegetarian plant, no. The fish is non-veg. ते प्लांट थंय चलना, ते प्लांट हाडून कोण तरी कितें केलां, कळ्ळें तुका न्ही? हें रे चुवा खाया बिल्लीनी. आनी अशें खावन आतां तुमी आमकां सांगतात, मिटींग घेतात, सडनली काबराल म्हणटालो घेना, एक राती गव्हर्मेंट चेंज जाता, सगळे गव्हर्मेंटाचे हार्ट आनी रेड कार्पेट घालता आनी सगळे ताका परमिशन दिता. आनी 2 कित्याक घेवची नाय? हो म्हजो सादो प्रश्न. आनी 2 येवन तुजेर प्रेशर घालून तुवें तें मागीर म्हाका आतां सांगलें म्हणटलो. हें म्हाका तूं क्लियर कॅटेगोरिकल हें दी. First that the polluter pays for his pollution that he has caused, he has to be taken to task. You take him to task in your this. Agriculture won't give you this thing. Agriculture may slip with the soil testing. No. As far as imposing a fine or whatever on the municipal corporation or municipality, I think we can do that only once we get the report from the agriculture department to know to what extent the damage has been caused. Give it time bound sang re. Time bound sang da 15 disanti. Give us 2 months. 2 months. No problem. In that 2 months. No, 1 minute. If I may tell the Honorable MLA of Kurtori, the plant is not running.
The plant has been closed from the month of November. Yeah. It is not running from November. Okay, so But if they want, they can put it on, because now they've got. yeah, but that has been done as per the directions of the code. As far as your next issue of the next two plants are concerned, rest assured, I will ask the Pollution Control Board to study the. No, not to give till this testing is brought Exactly. out. So we'll study and then we will. Studying, hold, withhold till the next session. We will wait for 2 months, 4 months. Let me 4 correct. months on I will correct my statement, Speaker sir. We will keep on hold till we are convinced that it is suitable. Okay. Thank you. Thank you, Speaker sir. Yes. Speaker sir, Inkizada, there is an issue of garbage. Garbage म्हणली काय ना सगळे एलिगेशन जाता की आमदार एकठांय जाता आनी गार्बेजीचे पयशे करताय मग हिंग आतां खंय तरी क्लियर जाता आमगे डिस्कशनाचेर की खंय तरी कितें जालें आहा म्हण स्पीकर सर आय ओनली वॉन्ट टू टेल द गव्हर्मेंट दॅट वी कॅनॉट एफोर्ड टू डू दीस एनी मोर एक प्लांट घायलें तें प्लांटाचें पोल्युशन जाता प्लांट घालता आसतना सांगताय कांय ना पोल्युशन ना तीन पावर येता तीन आनी कितें जातलें सगळें सांगताय लास्टाक एक परमिशन दिताय तेगे सिवेजेत ती आनी खंय व्हरून घालपाक दॅट मिन्स जे प्लांटांत बायोमिथेनेशन प्लांटांत पोल्युशन ना म्हणलें तेगे पोल्युशन जाता तें आनी खंय व्हरून घालपाकूच तेका परमिशन दिताय खंयच्यान सिवेज ट्रिटमेंट प्लांटाक घालपाक So all this is making people are having more opportunities to talk against the Amdars. I am concerned with it because I am part of the Margaon, Fatoda and Soshdo Tigai. I don't want allegation on me because I want categorical assurance that he will not do that again plant. Any plant ani naka, ek plant failta speaker watch. Speaker sir, 1 minute. I interrupt करता या विषयाचेर. तो जो डायरेक्टली पळय न्ही आनी तुमी घालू नका आमी पूर्णता काकोडा प्लांटाचेर तुमची सगळी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेताय म्हणूंक शकना आत्ताच्या घडीक ना परत तूं आतां थंय घालूच नका म्हणजे मडगांवांतलो सगळो कचरो व्हरून फाल्यां सकाळीं काकोडा घालतना घालपाक शकना आमी तुमकां तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आहा पळय न्ही थंयसर घेवचीच पडटली आमकां थंयसर प्रोविजन करून दवरचेंच पडटलें एटलिस्ट इन फ्युचर तुमी 15 to 20 टन हे थंय ट्रीट करपाकूच जाय ताच्या खातीर ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवची पडटली कारण कितें जालां प्रत्येक जाण करता नाही त्या खातीर हांव परत सांगता सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट हॅड गिवन अ प्रपोजल टू द मडगांव म्युनिसिपालिटी एंड टू द अर्बन डेव्हलपमेंट तांच्यांनी तें प्रपोजल क्लियर करचें पडटलें प्रत्येकाक कशा कचरो म्हाका नाका व्हरून दुसऱ्याच्या डंपयार्डान उडय हो प्रकार चल्ला काकोडा तांच्यांनी इनिशिएटीव घेवन हांव एप्रिशिएट करता म्युनिसिपालिटी आनी त्या सगळ्या लोकांक तांच्यांनी ज्या पद्दतीन थंयसर करून घेतलं म्हणजे इट इज एन क्रेडीट गोज फॉर आवर MLA ऑल्सो निलेश कारण त्या पद्दतीन त्यांनी सगळ्या कडेन विरोध करून सुद्दां आपल्या थंय करून घेतला फॉर दॅट स्पेशल पर्पज वी आर गिवींग द ग्रँड ऑल्सो तांचो कचरो काडपा खातीर प्रोविजन करून हांव तें प्रोविजनूय करून तांकां स्पेशल ग्रँटूय दितलो तांकां तेंच्या हावजीस आनी तांकां पेमेंट करपाची गरज ना वी वील बेर दॅट कोण जो आपल्या हितूर घेता पळय न्ही ताका तितके तरेन तो मेंटेन जावपाक जाय हें हांव करून दितलो ताका तें बट त्याच बरोबर इन फ्युचर आत्तां आमी कशें आहा फाल्यां सकाळी कॅपेसिटी जी आहा पळय न्ही थंयसर 100 टन तेंची कंप्लीट जाली की एडिशनली तुमचो तो त्या तालुक्या खातीर आशिल्लो आत्तां तेंच्यांनी एलाव केलो दॅट इज ओके इन फ्युचर आमकां प्रपोजल जो आसा पळय न्ही आमच्या सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटान धाडला तो मडगांव म्युनिसिपालिटीचो प्रपोजल तुमी एग्री करून घेयात आनी आमी ते रेडी करून दितात तुमी आनी चलोव नाका दंपाचें ना तुमकां तें मडगांव म्युनिसिपालिटीक दंपाचें ना म्हाजें स्पश्ट म्हणणें आहा त्या खातीर तुम्ही सरळ काढा आणि सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटाकडे दियात स्पीकर सर पैसे दिता म्हणून तुम्हीच येऊन आता सारखे सांगले पैसे जे आहा पळय न्ही ते सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटाकडे आम्ही केले आता म्युनिसिपालिटी तुझ्याकडे आहा तुझी पार्टी आहा काय तो चेंज करून केल्या तुझ्याकडे तो विषय ना हांगा कचरो ट्रीट करपाचो आहा म्युनिसिपालिटीची मीटिंग चेअर्ड बाय युअर MLA आणि उरलं कितें हांगा प्लेस टेबल ऑफ द हाऊस दाखय रे स्पीकर सर आणि कितें डायरेक्ट तुम्ही इंटरव्ह्यू आता काढलेले हे टायमिंग सोल्युशन आसा इन लॉंग रन सोल्युशन तुम्ही पैसे बी कितें आहा पळय ते डेपॉझिट करा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशना कडेन आणि वी आर रेडी टू टेक दॅट आणि इन फ्युचर सुद्धा काल हांवें म्हाज्या बजेटानूय जें म्हटलां पळय न्ही सगळ्यो पंचायत्यांनी ते कचरो काडटा ह्या गांवांतलो काडटा त्या गांवांत उडयता त्या गांवांतलो काडटा ते इवन दो हॉटेलांतले सगळे कॉन्ट्रॅक्टर हाडटात ते कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टर तो हाडटा रस्त्यार उडयता कोणूच ट्रीट करिना त्या पेक्षा बेस्ट वे सगळ्यांचो कमर्शियल जो कचरो कितें आहा पळय न्ही सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन काडटले आनी आमी रेडी आसात
आनी सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट वील टेक दॅट रिस्पॉन्सिबिलिटी नॉट अ पंचायत आनी म्युन्सिपालिटी घेता हांगातलो व्हरून थंय उडयता, ह्या गांवांतल्यान काडटा त्या गांवांत उडयता, इतकेंच चल्लेलें आहा. कोस्टल पंचायती त्योच करतात. बिकॉज हेजेर मातशें एकूच मिनट डिस्कशन दिता. पंचायत एरियाज MRF प्लांट म्हणटाय आनी कितें प्लांट म्हणटा. सी देर लॉट ऑफ दॅट इज सी एक एजन्सी गार्बेजीचेर एक एजन्सी डिफरंट भाशेन काम करता. आतां एक मिनट सीएम आतां सीएमान कितें म्हणलां कुडचऱ्या प्लांटाक कॅपॅसिटी आहा, उमकी कॅपॅसिटी आहा. हांव म्हणना तेका मुंगे गार्बेज ऑर्बो. एक मिनट, डोंट गेट एक्सायटेड. आय एम नॉट सेईंग दॅट. आय एम नॉट सेईंग प्लांट आमगे गार्बेज तूं और म्हणना, बट ते कॅपॅसिटी आहा. ते 100 टन 200 टन 100 टन्स तो कोत्ता तो कोन्ना. ते कोन्ना मग एक मिनट राव स्पीकर सर राव मरे एक मिनट लेट मी फिनिश. स्पीकर सर आय एम ऑन माय फीट. राव मातशें तेका राव सांग. एक मिनट स्पीकर सर हांव ओगी आयकलो इतलो वेळ. तो आतां कितें सांगता 100 टनाची कॅपॅसिटी जी खंयचे ताका खबर ना. हांव ताका याद करून दिता. 100 टन आसा तो केपें तालुका, सांगे तालुका, तुमचो तालुका, काणकोणा तालुका आनी धारबांदोळ तालुका. ते जेन्ना येतले 100 टन जातले काबार स्पीकर सर. सो तो पुतून जावना म्हणटा. जावना अशें न्ही, ते चालू आसा. आतां 40 टनाचे पावला, 50 टनाचे पावला. स्पीकर सर हांव म्हणना आमगे गार्बेज ऑरेंज घाल. हांव म्हणना स्पीकर सर आत्ता जे बाब आमदार निलेश काब्राल हांणी सांगला प्रमाणे तो विशय सारको आसा. आतां 100 टन जायनाशिल्ली, सो दे हॅव एग्रीड सालसेतीतली गार्बेज हाड म्हणून एग्री. फाल्यां सकाळी जर ती 100 टन जाली जाल्यार हांगासली गार्बेज सगळी घेवप शक्य जावचें ना. म्हणून आमकां प्रोविजन दवरपाक जाय डे बाय डे. ज्या पद्दतीन गार्बेजूय वाडत आसा, इतकी गार्बेज नाशिल्ली पयलीं, त्या आमकां इन लॉंग टर्म आमकां तेंय करचें पडटलें. त्या खातीरूच आमकां ती हांगासर जर इन्फ्रास्ट्रक्चर जो तयार करपाक जाय पळय न्ही मडगांव सालसेती खातीर तयार करूंकच जाय. एक मिनट स्पीकर सर मुख्यमंत्री उलयता ते सारकें आहा. आमी प्रोविजन करपा जाय. कोणें करूं नये हे प्लांट कोणाचे? हो म्हजो क्वेश्चन आहा पळय. ते प्लांट तुजे सॉलीड वेस्टाचे न्ही. हे पयलो मडगांव म्युन्सिपालिटी ही सुडा आनी मडगांव म्युन्सिपालिटी थंयच आहा तें कोपो जावं. तें सांगूंक सोदता हांव तुका. तूं म्हणटा ती प्रोविजन म्हळ्यार कितें एक कुसकें काडून शेतान घालता आनी 2 घाल. बरो आयलो तूं. तें आमी घेवचें ना आनी न्ही. दीस इज अ स्कॅम, क्लियर कट स्कॅम. नाल्यार निलेश काब्रालान कित्याक रिजेक्ट केलें सांग ताका. आतां उबो रावन सांग. Why did you reject that slurry? It is a temporary solution. अरे टेम्पररी ना. This is a high court matter. This is not temporary in this. स्पीकर सर ओनली थिंग स्पीकर सर एकूच काम आमकां सोंसल्यार एक बरो प्लांट जायो. हांव म्हणना आमगे गार्बेज ऑन मारगांव आनी कुडतोरी गार्बेज कांय घेनाय तुमी. मारगांव प्लांटान कुडतोरी गार्बेज कांय घेनाय. जाणा हांव कितें म्हणटा बरो प्लांट दी. सर बरो प्लांट दी. एश को बायोमिथेनेशन कोन आनी कितें कोन आनी ते नाक ते प्लांट हाडनाका. आतां आमी सांगता पळय न्ही तुज्या कुडतरीन ह्या पंचायतीचे पयशे सुद्दां 15 फायनान्स कमिशनचे तेंच्या कडेन आसा. आवर सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन इज आवर PSU पब्लीक सेक्टर अंडरटेकिंग. तुमी पयशे जे आहा ते डेपॉझीट करा. सरळ नो प्रॉब्लेम. हांवें अश्युरन्स मंत्र्या कडेन अश्युरन्स कितें मागिल्लें. एक प्लांट फेल जाला. आमकां खबर आहा तें प्लांट फेल जाला. तुमचें उत्तर दाखयता की प्लांट फेल जाला. आतां सडनली तुमी परमिशनां दितात आनी 2 दर आयलीं. फेल जाता ते प्लांट जाणत जावन की हे प्लांट चलूंक शकना, हे रॅकेट हे खबर आसून जर आनी 2 प्लांटां हाडटलो जाल्यार दॅट मिन्स देर इज समबडी सम वेस्टेड इंटरेस्ट इनवॉल्ड. स्पीकर सर हॅन्स फॉर सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन जे आहा पळय त्यांच्या परमिशनाच्या शिवाय असले प्लांट न्हू कांय धाडप गरजेचें ना आनी न हाडप हे योग्य. खबर स्पीकर सर स्पीकर सर स्पीकर सर हांव बेजिकली उबो रावला कित्याक मडगांव MLAचे चॅर केल्ले म्हणून एक रेफरन्स आयले. पयली गजाल हांव रिकॉर्डाचेर घालतां. हो प्लांट हे टेंडर पयलीं सुडान केल्लें 3 प्लांटाचें. ट्रायल बेजिसाचेर एक प्लांट घालप पायलट बेजिसाचेर तो चल्ल्यार बाकीचे ना जाल्यार दुसरे घालप ना अशेंय ठरयलें. इनफॅक्ट ह्या प्लांटाचें इनॉग्रेशन जालां तेन्ना फातोडेचो आमदार आनी हांव दोगी जाण आनी रेजिनाल 3 जाण आमी त्या प्लांटाच्या इनॉग्रेशनाक आसा. सारकें. आतां नाही आतां मदीं प्रॉब्लेम जालें की लिचेट जे तयार जातालें ते पयलीं PWDन एलाव केल्लें एका चेंबरांत नियर द फीश मार्केट आनी तें सांगिल्लें थंय वच पर्यंत तें डायल्यूट जातलें. मागीर तांकां थंय COD मायन मेळपाक लागली आनी म्हाका दिसता त्या वेळाचेर तांणी ठरयलें की तें घालपाक दिवप ना.
मागीर परत आतां हांव चॅर केलें मिटींग पळय, म्हजी रिव्ह्यू मिटींग सिवरेजाची आशिल्ली, थंय हो इशू डिस्कस जालो आनी थंय ताणें आमी सांगलें की तूं परत PWDक मूव करा फायल आनी पळयात एक पयस चेंबर दियात, सो दॅट बाय द टायम इट रिचीज पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान तें व्हेरीफाय केलें, ताजे सगळे एनालिसीस केल्यो आनी दे सेड इफ इट इज put inside the chamber at a very far away distance, जाल्यार ते by the time it reaches the plant, this gets diluted. आणि म्हणून ते मागीर परमिशन आयलां. आणि म्हाका दिसता ते 2 प्लांट घालपाचो प्रश्नूच येना. होच प्लांट सारको चलना जाल्यार दुसरे 2 प्लांट कोण घालतलो, तो प्रश्नूच येना. ती एक्सरेचे काडपाचें काम ती करता, खरें म्हटल्यार थंय हांव तुका व्हरून दाखयता, दोतोर बरोवन ती कडेन दिता, ती वचून एक्सरे काडटा. म्हणजे सी इज नॉट ए क्वॉलिफायड, तिका डिग्री नासत, पण सी इज एक्सपर्ट इन एक्सरेज. ती एक्सरे काडटा आनी ती हाडून दोतोरा कडेन दिता. आणि तिका परिस्थिती फाल्यां समज तुमी तिका झूप करून काडली जाल्यार ती वतली खंय आनी करतले कितें? काडपाचे स्पीकर सर, काडपाचे प्रश्न येना. 10,000 रुपया पगार स्पीकर सर. आतां तेंचो पगार वाडोवन आतां 25,000 करपाचे आहा सून प्रपोजल. आणि तिका कितें करतले तुमी, कशें घालतले? कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस घालता, टेम्पररी स्टेटस बी दिता? रिटायरमेंट देल वर्क, टील रिटायरमेंट देल वर्क, ऑफ कोर्स. आमी हांगा जे स्टाफ आसा, दिगंबर बाब कामत ऑनरेबल MLA ASI जे ताका लागता ह्यो गोष्टी तो मांडटा आनी ऑनरेबल CM आनी आमचो ऑनरेबल लेबर मिनिस्टर एग्री जाता, नो प्रॉब्लेम, ते तेंच्या भितर करता. म्हाजें म्हणणें सर, स्पीकर सर, हे हांव आन्सर तो पळयतालो स्पीकर सर. स्पीकर सर, हे हॉस्पिटल कोणाक स्पीकर सर? हे हॉस्पिटल जे आज हांव एक म्हजो बारीक इस्टॅब्लिशमेंट आहा, म्हाजे कडेन एम्प्लॉईचे हांव ESI पयशे भरता, थंय दोतोर ESI दवरपाक जाय स्पीकर सर. हे सगळे गोश्टी तेणें दवरपाक जाय. म्हयन्याक एक एम्प्लॉई इतले पयशे फारीक करता ESI, लास्टाक काडून तांकां GMCक धाडटा स्पीकर सर. आनी हेंचे ESI कित्याक भरपाक जाय स्पीकर सर? स्पीकर सर, ह्यो गोश्टी हांव ऑनरेबल मिनिस्टर कडेन हे क्वेश्चनाचे उत्तराचे अंडर ते डॉक्टर कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस आनी कोण करता, मोदी तुमी स्पीकर सर टायअप केले की खंयचे तरी प्रायवेट हॉस्पिटल टायअप केल्ले की दोज सर्विसीस वील गो टू देम, तेंय बंद केले स्पीकर सर. आनी तांकां काडटा आनी हॉस्पिटल आमचे आतां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल धाडटा, GMCन धाडटा. तेंकडे कित्याक पयशे घेता तुमी? त्या लोकां कडेन कित्याक पयशे घेता तुमी? तुमी जर सर्वीस प्रोवायड करा, हांव तुका केसीस दाखयता, आज म्हजे कडेन ना केसीस, हांव मिनिस्टराक दिता की ESI कडे पयशे घेवन हे लोकां कडेन स्पीकर सर तेणी ट्रीट करपाची फॅसिलिटी जी ESI म्हणून तेणी ट्रीट करपाक जाय, हे करना स्पीकर सर. आनी तेजे खातीर मिनिस्टर कितें करतलो तें मागीर उत्तर दिवचें कितें? हांगा फक्त कॉन्ट्रॅक्ट बरयला. सुपर स्पेशलिटी जी ओपन केल्या ताका तुमी कॉन्ट्रॅक्ट म्हणटा, जाल्यार वाय आर यू ओपनिंग? You tie up with the local hospitals of all over Goa where these patients will be directly sent there. पयलीं आमच्या लोकांक GMCन लायनी रावंक पडटा आनी हे ESIचें आनीक बटन घालता स्पीकर सर. हे एश्युरन्स जाय म्हाका मिनिस्टरा कडेन की हे आपण पळयतलो, तेजेर नजर घालतलो आनी हे खंय टायअप करपाक जाय टायअप करतलो. आनी ESIचे पयशे जे लोक फारीक करता, कोट्यांनी पयशे फारीक करता ESIचे पयशे, हांकां सारके काम दितलो स्पीकर सर. हे एश्युरन्स म्हाका जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, the ESI hospital, basically we are upgrading it. There are certain facilities which are required basically in ESI hospital. I think the ACs and all are not working there. Now that has we have taken up that issue with the corporation. Now corporation basically is going to spend around 25 crore rupees. It is and it is almost on the verge of sanctioning 25 crore rupees for the upgradation of this ESI hospital. Second thing, the measures basically the government basically has taken for better medical facilities. Now ESI has tied up with other private specialty hospital in case of treatment which cannot be done in ESI hospital. I know we are lacking of as far as doctors are concerned. So we will be filling this post on contractual basis. We will be basically having another, in fact, today only we were discussing that we will have a meeting with the health minister. So we want to take basically the GMC also on board. To set up the hospital. We need some person basically who can set up the hospital. So we will take the services of the GMC hospital. So all this rest, the proposals have been worked out. I understand that the hospital is not in proper shape. No, Speaker sir, with due respect to Honorable Chief Minister, Honorable Minister, हांव एक सांगता सर, ESIचे लेबर इन्स्पेक्टर आहा.
ESI जर एक लेबर घरी घालना ते व्हडले फायनी मारता, तालावन दिता आनी तांकां प्रोप्रायटर हो जे कंपनी आहा तांकां ते ऑफिसान आपयता. तेंचो रोल कितें करता स्पीकर सर? फक्त कलेक्ट करपाचे आनी तांकां जे सुविधा दिवपाक जाय कोणाचो बापायचो रोल सर स्पीकर सर? स्पीकर सर ते कितें करता? हांव मिनिस्टराक जे इंटेन्शन तुजें सगळें बरें आहा. आमच्या गोंयांत प्रायवेट हॉस्पिटलां आसा, अजून जिती आसा. तूं तेंकडे टायप कर आनी तुजे ते डॉक्टरान तांकां GMC धाडपा सुवातेर आनी हांगा धाडपा सुवातेर थंय ते हॉस्पिटलान धाड स्पीकर सर. नाल्यार आय बी ऑल प्लेस ऑन टेबल रिकॉर्ड टुमॉरो मॉर्निंग that the number of people sent from this hospital to GMC and to district hospital, speaker sir, which should not be sent, speaker sir. When you are saying that you are going to make this, speaker sir. Excuse me, speaker sir, we are giving that for tertiary care specialty, for the super specialty only, they are referring the patients from the ESI hospital to the Goa Medical College. In case आम्ही जर प्रायव्हेट हॉस्पिटलाकडे जरी टायप केलो जाल्यार सुद्दां टर्शरी केअर जी आहा पळय न्ही सर्विसीस सगळे गोवा मेडिकल कॉलेजीस कडेन धाडटले. आमच्याकडे आत्ता टायप ऑफ ट्रिटमेंट विच इज अवेलेबल इन द ESI, जनरल मेडिसिन, जनरल सर्जरी, ऑर्थोपेडिक्स, गायनेकोलॉजी, ऑब्स्ट्रक्टिव, पिडियाट्रिक, डेंटिस्ट्री, आयुर्वेदी, होमिओपॅथी, फिजिओथेरपी, ऑप्थल्मोलॉजी, पल्मोनरी मेडिसिन, TB and chest, skin and VD, ENT, dedicated OPD which is a 24 by ambulance services, 24 laboratory investigation, 24 X-ray facilities आणि casualty which is 24 by 7 is available. that in case म्हणजे हांव मुद्दामून एप्रिशिएट करता त्यांची कारण जेन्ना कोविडाच्या वेळार फर्स्ट टायम आमकां मेजर सर्विसीस ज्यो घेवच्यो पडल्यो पळय न्ही डेट टायम आमकां ESI हॉस्पिटलान हेल्प जाला. आनी खरें म्हणजे जेन्ना सिझेरियन पयलें करचें पडलें तें सिझेरियन सेक्शन सुद्दां पयलो म्हणजे गायनेक एंड ऑब्स्ट्रॅक्ट हाजें सिझेरियन सेक्शन पयलें जर कोणी केलां आसत जाल्यार तें ESIन केलां. म्हणजे गोवा मेडिकलच्या पयलीं फर्स्ट स्टेप म्हणजे ते आमी डेडिकेटीव हॉस्पिटल तेन्ना केल्लें सो तेंच्यांनी केलां. त्या खातीर डेफिनेटली आनी आमी जरी प्रायवेट टायप जरी केलो जाल्यार टर्शरी केअर जे आसा पळय न्ही ते शेवटी आतांय बी प्रायवेटांतल्यान सगळे जाण गोवा मेडिकल कॉलेजीकूच रिफर करता. आणि कोविडाच्या वेळार स्पीकर सर हांव ऑनरेबल CMाक कोणे गायड केला ते हांव सांगता. जी CMान सांगला जेन्ना कोविडा टायमार हे हॉस्पिटल बरें चल्ले ते GMCचे डॉक्टर आशिल्ले आनी तेंचे आशिल्ले बरें केले पूण तो इशू ना. स्पीकर सर कोविड जाले आता कोविड गेले आतांची गोष्टी हांव हाडटा ऑनरेबल CMाच्या नजरेक हांव नाल्यार परमिशन दिला जाल्यार फाल्यांच्या म्हजे 2 मनीस बसयता आनी तुका डेली रिपोर्ट दिता ते कितें करता ते स्पीकर सर. अशें गोश्टी जावपाक जायना आनी ह्यो गोश्टी GMCन धाडपाक जायना. प्रायवेट हॉस्पिटलांत धाडा पयशे घेता तुमी तेजे कडेन. आमच्या लोकांक जे GMC ट्रिटमेंट जे ESI कवर्ड ना तांकां त्रास जाता लायनी रावंक पडटा स्पीकर सर. हे एश्युरन्स जाय म्हाका मिनिस्टरा कडेन. Speaker sir, we have already impaneled certain hospitals as far as this thing is concerned. You allow me from tomorrow. I'm going to give 2 people. I'll give daily report. प्रश्नकाल हांगा सोंपता. Help is always welcome. मंत्री नेक्स्ट हाजे पयलीं हांव एक निवेदन हांगा सभागृहांत करपाक सोदतां. सगळ्यांक एक कळयता काल एक इन्सिडंट घडलो. काल ह्या सभागृहाचे आदले आमदार आदले मंत्री प्रकाश वेळीप हांणी म्हजेर बिनबुड्याचे आरोप केले आनी सभागृह आनी हांगा आतां सभागृह चालू आसा. अशें आसतना म्हणजे एक विशेष अधिकार आणि एज ए सभापती म्हणून हांव वोट करता आसतना म्हणजे ताणें केल्लो अपमान आसा. त्यामुळे तुमकां कळीत करता की ताका हांगा आफोवन आसना ताका जाब विचारतलो ताका. दुसरें अत्यंत म्हत्वाचें म्हणजे जे प्रसार माध्यमाक खंयचीच गजाल प्रसारीत करपा खातीर बंधन ना पण तरी सुद्दां अश्यो कांय गजाली घडटा त्यो तांणी चॅक करपाची गरज आसता. आनी आज विशेश करून अधिवेशन चालू आसतना विशेष अधिकार आनी त्याच बरोबर सभागृहाचो अपमान जावचो न्ही हें इलेक्ट्रॉनीक मिडिया आनी प्रेस म्हणजे प्रिंट मिडिया हांणी जापसालदारकी घेवपाची गरज आसा. आनी ते तशी जर तांणी वागले आसत तर जायत ख्यास्त जावंक शकता. हें निवेदन हांव तुमकां सगळ्यांक करता. जिरेवर श्री विरेश बोरकर. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of people of Goa Vela that in spite of insurance given on the floor of the house that the Goa Vela ground will be completed. The locals feel proposed football ground will never be completed. As even after having numerous meetings with engineers, panchayat and sports minister to get the ground completed, there has been a 2 years delay. The contractor keeps complaining about not receiving payments and keeps refusing to carry out the work. This has disturbed the locals. Will this ground be completed by 15th March 2024? Will it continue to get delay? The people of Goa Vela
deserves to have an answer from this government. Speaker sir, हो जो गोवा वेल्या स्पोर्ट्स ग्राउंड आसा खूब फावटी आमी हांगा असेंब्लीन उलयले, पण अजून पर्यंत तो स्पोर्ट्स ग्राउंडाचें कांयच जाल्लें ना, म्हणजे कंप्लिशन अजून पर्यंत जाल्लें ना. आतां 2 वर्सां जालीं, जाता जाता म्हणून फुडें फुडें दुखलिता. आमी हांवें सीएमाकूय सांगलेलें आसा, मिनिस्टराकूय सांगलेलें आसा. तशेंच ऑलमोस्ट आतां 17 वर्सां जालीं हो ग्राउंड जाता, जो गोवा वेल्या स्पोर्ट्स ग्राउंड जाता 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 म्हणून तसो डिले जाता. सो म्हाका एश्युरन्स जाय की हो 15 मार्चा पयलू हो ग्राउंड रेडी जातलो म्हणून. It is noted. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the general public with regards to the massive traffic jam from Porvori till Giri junction during peak hours. Speaker sir, पयर मुखेलमंत्र्यान म्हणला की आमी जेन्ना दाबोली आनी मोपा एअरपोर्टाचेर उलयताले तेन्ना मुखेलमंत्री म्हणटालो की आतां पोरवोरी तो ट्रॅफिक जॅम जाता तातूंत ते दाबोलीन जितें उरूंकूच जाय म्हणून. स्पिकर सर, सावथ गोवाच्यान कोण जो मोपा वचूंक सोदता वो पणजेच्यान म्हापश्यां वचूंक सोदता ताका खूब त्रास जाता, चड करून हे पीक आवर्सांक. स्पिकर सर, जेन्ना हे कन्स्ट्रक्शन स्टार्ट जातलें 6 लेन फ्लायओवर फ्रॉम टीन बिल्डींग एरिया इन पोरवोरी टू गिरी, हें जातकर म्हाका दिसता गोंयां येवपाक आनी तुका ट्युरिजम आपडटलें. कित्याक 100 फ्लायटी ज्यो दाबोली येताल्यो त्यो 60 जाल्या आनी ह्यो 40 फ्लायटी मोपा डायवर्ट जाल्या. स्पिकर सर, असले सिच्युएशनान हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागतां की रोड वायडनींग जें आसा, सेटबॅक एरिया रोड वायडनींग आतांच करा, सो दॅट यू गेट. आमी रोड वायडनींग करून 5 मिटराचो रस्तो 15 मिटर केल्लो आहा म्हज्या मतदारसंघान. ते मातशें डिवेलपमेंट बाय कन्सेंट पुलीस घालून न्ही बरे भशेन समजावन, नाजाल्यार गोंयाक खूब हें त्रास पडटलो. आनी ते जावन डायवर्शनाय बी मातशी चिंता तुमी, सिरियसली करा. हांवें आयकलां तुजो एक स्टेटमेंट आयिल्लो न्यू इयराक की आमी डायवर्जन्स करता तें म्हणून, पूण आय थिंक दीस हॅज टू बी टेकन सिरियसली. कित्याक कोणूय जर म्हापश्यां वता नाका जाता सारकें, आनी फ्लायटी चुकप पिकप हें सारकें रेगुलर फिचर जातलो. स्पीकर सर, म्हणजे फक्त विजयबाब सरदेसाय उलयल्या तितक्याच विशयाचेर न्ही, ज्या ज्या जाग्यार गव्हर्मेंट जागा रस्त्या खातीर एक्वायर्ड केल्या पळय न्ही, हे सगळे जागे सुद्दां फ्री करपाची गरज आसा. एक्वायर्ड जाग्यांनी आनीक एनक्रोचमेंट जावपाक दिवपाक जायना. इट इज एन शेवटी गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी. निदान ते तरी जागे फ्री जावन आतांच जर रोड वायडनींग जालें जाल्यार पॉसिबल आसा. नाजाल्यार आमी एक्वायर्ड करता, परत कोण तरी येता थंय गाडो घालता, परत तो थोड्या दिसांनी घर बांदता, हें सगळें चालूच आसा. त्याची गव्हर्मेंट एक्वायर्ड प्रॉपर्टी म्हणजे आमच्या डिपार्टमेंटाच्या सगळ्या लोकांनी हेजेर लक्ष दवरचें. आनी बींग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह इज अवर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑल्सो. आमी कोणाक अशें हांकां प्रमोट करचें न्ही, कारण गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी फ्री करपा खातीर जेणे करून आमी रोड वायडनींग आनी ते इजिली करतले. विशेश करून जे एक्सिडंट प्रो झोन आसा थंयसर खूब मोठ्या प्रमाणात करपाची गरज आसा आनी आमी लक्ष दिवन ते करता. श्री शंकर बामणकर. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the parents of 446 students of DPR Primary School at Hillland Sada in Murma, Goa, due to the harassment meted out by the school management, that is Murma Goa Port Authority, with respect to sudden hike in the fees in the middle of the academic year without the consent of the parents and approval from the Director of Education, and pressurizing the parents and sending notices for fee payment, further threatening to close down the school. Step government intended. Speaker sir, already every year जेन्ना जानेवारी म्हयनो येतालो तेन्ना हे स्कूल एडमिशन स्टार्ट करताले. ह्या फावटी तेंच्यांनी न्यू एडमिशन स्टार्ट करूं ना आनी त्याच प्रमाणे सगळ्या पेरंट्सांक नोटीस धाडलेले आसा की तुमच्या भुरग्यांक शिफ्ट करा म्हणून आनी जी पेंडींग फीस आसा ती भरा म्हणून. तेच आमचे मुर्मो गोवा पोर्ट ऑथॉरिटी ही 2 स्कुलां आनी थंयसर चलयता. हे प्रायमरी स्कूल, तशें हाय स्कूल चलयता, हायर सेकंडरी स्कूल चलयता. हेंचे गव्हर्मेंटा कडसून ग्रांट्स इन एड घेता आनी हेजेर करता, बट हे प्रायमरी स्कूल जे आसा ते बंद करपाचे हेजेर आसा. आयज म्हाका काय नळ्ळे 101 लोकांनी पेरंट्सांनी सायनी मारून तेंच्यांनी सगळ्यांनी मेमोरंडम दिलेलो आसा. ह्याच विशयाचेर पेरंट्स आनी स्टुडंट्स आनी टिचर्स ऑलरेडी आमच्या चीफ मिनिस्टराक मेळिल्ले आसा. सो हांव मागता आमच्या एड्युकेशन मिनिस्टरा कडेन हेजेर लक्ष घालून हे स्कुलाक, कित्याक 446 स्टुडंट्स आनी ही चडांत चड आसा ती आख्खी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीची आसा, मुर्मा गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीची आसा आनी नेबरींग कॉन्स्टिट्युन्सीची आसा. मागता कितें ह्या स्कुलाक सुद्दां ग्रांट इन एड दिवपाचें, नाल्यार हेजेर कितें तरी सोल्युशन काडचें. स्पीकर सर एकूच मुद्दामून
म्हणजे बरेचशे फावटी बरेच जाण प्रायमरी स्कुलां अनएडेड दी म्हणून परमिशन मागतात. आतां तेजी केस वेगळी आहे, ते MPT चलयताले बीन, पण मागप आनी केन्ना 10 वर्सां जाल्यार पण आतां जमना, किंवा तेजो इश्यू जाला कितें तर कोर्टान गेला आनी कोर्टान तांकां 7th पे लाय म्हटल्यार. फाल्यां सकाळी हो जर इश्यू अशा पद्दतीन अनएडेड स्कुलां जी सगळीं चलता पळय न्ही, हांच्यांनी जर म्हटल्यार आमी आतां सोडून दिता, मागीर परत ती गव्हर्मेंटाक पयलीं अनएडेड सुरू, आमची थंय शाळा आसलेली बंद पडटा म्हणजे खूब कडेन, आनी मागीर अनएडेड सुरवात जाता. म्हणजे बरेच जाण अनएडेड डी म्हणून सुद्दां परमिशनाक येता, परत कोर्टान कोण तरी गेलो 7th पे दिवंक ना म्हणून परत ते बंद उडयतले आनी परत आतां ती टेक ओवर कर म्हणटले, किंवा तांकां ग्रँटी नेट दी म्हणटले. मॅनेजमेंट तांच्या कडेन जून ग्रँटी नेट सरकारान दिवपाची जाल्यार मागीर काम कित्याक तर तशें आसा जाल्यार सरकाराची आसलेली थंय बंद पडटा. म्हणून तेजी कन्सर्न आहा पळय न्ही, तो हांव पळयता, हांवें व्हेरीफाय करपाक लायला सगळें. बट अशा पद्दतीन त्या खातीर ग्रँटीन एड सुद्दां विदावट ग्रँटीन एड मागता आसतना सगळ्यांनी विचार करचो आनी सरकाराकूय तो विचार करचो पडटलो. Because sir, fear and anxiety in the minds of villagers and general public in and around Zambavli, Kepe, particular Padadek, Mutte Zagyar, over development of road cracks and absence of retaining wall, roadside side shoulders, crash barriers for the roads leading from Kepe to Zambavli, which is causing threat and danger to lives of travelers on this road. I urge the concerned minister and the government to take swift action to resolve this matter at the earliest for the safety of the public. आता जांबावली गुलार येवपा तो पेडा देगेर थिंगा क्रॅक येन सायडीन थिंगा एक्सिडंट जाला. काली एक कोण व्हिडिओ घायला, सो तो मगे पेडा देगेर मगे केपें मतदारसंघ पडा. जस्ट टेक एन अर्जंट स्टेप, कित्याक गुलाला पयलीं मातशें तरी तो जाग घेता, कित्याक थिंगा एक्सिडंट जायत आहाय. स्पीकर सर, हांव फक्त एल्टन बाबान इश्यू रेज केलो, बरी गजाल आसा. एकाच धरून सांगता हांव, आमचे ट्राफीक डिपार्टमेंट, PWD डिपार्टमेंट आनी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट तिनूय डिपार्टमेंटांनी एक्सिडेंटल प्रो झोन आयडेंटिफाय करपाक सुरवात केल्या. आनी एक्सिडेंटल प्रो झोन आसा पळय न्ही, तेजेर आमी सामके अर्जंटली एक्ट जाता. ती म्हाजी सगळ्या MLAंक रिक्वेस्ट आसा, तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन किंवा हायवेच्या जाग्यार ज्या जाग्यार तुमकां एक्सिडेंट प्रो झोन दिसता, तुमी एक नोट डायरेक्टली म्हाका धाडात किंवा PWDक दियात. PCकूय डायरेक्ट धाडले जाता. आमी तो जाता तितके बेगीन, कारण आमकां एक्सिडंट एवॉयड करपाक जाय. आमी वर्कींग ऑलरेडी सुरवात केला, सेपरेट प्रोविजन ऑफ फंडूय केला ताज्या खातीर, कारण एक्सिडंट प्रो झोन आहा पळय न्ही, ताजेर जाता तितके बेगीन एक्सिडंट प्रो झोन काडप, वायडनींग करप, क्रॅश बेरियर बसोवप, सायनबोर्ड लावप, हें सगळें सुरवात केलां. त्या खातीर तुमी रोड इंजिनियरींगूय ऑलरेडी रोड इंजिनियरींग ट्रेनींग दिली, तेजेरूय सुरवात केला. रोड इंजिनियरिंगाचेरूय आमी वर्कींग करता आसतना जाता. त्या खातीर तुमकां जें दिसता तें नोट तुमी धाडून दियात. आमी विदीन 2 म्हयन्या भितर तेजेर एक्ट जाता. काही जर आसत जाल्यार तितून 15 दिसांनी एक्ट जावन आमी कंप्लीट करीत आसा. This particular road just तूं एक नोटूय म्हाका सेपरेट धाडून गुलाला पयलीं नोट धाडून दी म्हाका सेपरेट. Speaker, sir, the ongoing discharge of sewage in open fields in Ramnagari is causing fear and anxiety among the residents of Sanzadi area and environmentalists. This continuous discharge not only poses a health hazard but also result in environmental pollution and degradation. The release of untreated sewage in open fields contaminates the soil, water bodies and air, leading to the spread of disease and destruction of ecosystem. It is concerning that this issue has not been addressed yet. Despite its adverse consequences, I demand that the authorities take immediate action to complete the sewerage line in this area. This infrastructure is essential for treating sewage and preventing its discharge into open fields. I hope our demand is heard and the necessary steps are taken promptly to ensure the completion of sewage line, alleviating the fears and anxiety of the affected individual and protecting the environment for future generations. Speaker, sir, दोन इश्यू आहे. हिंगा डायरेक्ट सिवेज फिल्डां वयता, थिंगा कंटिन्युअस एजिटेशन जाता आनी हेल्थान नोटीसूय धाडले, थिंगा डिस्कनेक्शनूय जालें. जरी तो सिवेज लायन कंप्लीट जालें, कनेक्शन दिल्यार दोन्ही प्रॉब्लम सॉल्व जाता. स्पीकर सर, फक्त ताजो कन्सर्न बरोबर आसा, कारण फक्त ताका पावर कनेक्शन येते दिवपाचें उरलें. ह्या मंथ एंडींग पर्यंत तुजो इश्यू रिजॉल्व जातलो तो, कारण ताका ऑलरेडी दिवपा लायला. तुका लागता जाणा, पण तो ह्या मंथ एंडींग पर्यंत इश्यू रिजॉल्व करता आमी, इके सिवरेजीचो इश्यू स्पेशली. Alex Lawrence. Speaker, sir, implementation of 7th pay commission and payment of areas of 6th pay for Goa Mid Complex. Speaker, sir, tangale 6th pay areas as well as 7th pay tange implement zalna. Sogle vehicle employees retirement, sogle retire जायत आहात. They are losing out benefit. So तांकां कितें तरी कोन्न तांकां already 6th pay commission दिल्ले, तांकां
दिलो तें काडलां सो तेंगेले इश्यू पडे आहा तो इम्प्लिमेंटेशन जायन तेंक कितें बेनिफीट मेळपाक जे रिटायर जाताय तांकांय बी त्रास जाता सो इट रिक्वेस्ट द गव्हर्मेंट टू सी दॅट they could take up the issue and they could give them benefit. Yes, Sri Venjay Vegas. Speaker sir, Indian Commission take assurance and म्हाका कांय दिल ना चोयता म्हूण. Speaker sir, Indian Commission, High Commission is refusing Indian passport renewal. एक renewal गेली UK embassy for one Kenyan was 12 years. And Speaker sir, residing passports is not been renewed. And the case is that this young boy who has his birthplace, he is from Kurtoni. Now he has not been given, and Indian Commission officials are telling him you wait up till 18 years for the passport renewal. The said Kenyan was whose birth is 28/09/2011. Yes. He presently resides in UK. Now the action government would take to help to see that this MEA officials help this Kenyan was. Speaker sir, this is a issue where a small boy who wants to renew his Indian passport, not Portuguese passport, Indian passport. Teka Indian embassy dina teka renew करपाक. कितें म्हणटा तका 18 years पासून राव म्हण. Should he come to Goa? See, as it is, these children, whoever they are, आमचे गोंयकार जावं भायर वयताय ते शिकपाक, खंय तरी आपल्याक एक परिस्थिती जाता. Speaker sir, I would request the government to write to the MEA to renew his passport. I will give the details to the Chief Minister. The Chief Minister should be kind enough to write to the MEA to give the renewal. Noted, Speaker. Yeah. Venjay Vegas. Because of fear and anxiety in the minds of locals has extreme increased in stray dogs, and they are not sterilized, not safe. The stray dogs are found on every street, every villages, on every beaches, and their numbers are increasing, especially on the beaches. You can find good more than 50 stray dogs in one group, and due to their starving and no food, they come together and attack human beings. Several children have been attacked. Few days back, a foreigner child was attacked in one of my beaches. So this is creating a big issue. Immediately, action needs to be taken to find a way to re-sterilize all the stray dogs and mark them so that they can be identified whether they are sterilized or not. And a shed has to be arranged immediately as soon as possible. Without passing the ball to each other, we have to find and take responsibility for acquiring land, investing and creating a home for stray dogs. One of our local punch from Peda, Stanley, who is also a dog lover, he today morning only just reported to me, and there was an incident which happened where dogs came to attack a lady that is on the streets of Pedar. So I think we need to take strict actions and find a solution in this financial budget year. Yes. Sri Krishna Salkar. Sir, fear and anxiety in the minds of people of Murmugao Taluka regarding demolition notices being sent by MPDA, despite having all legal papers and permissions from PDA as well as naval NOCs. Sir, सगळे परमिशनां आसून बसून पयलीं नेवल ऑथॉरिटीज म्हणटाली की तुमी आमची NOC घ्या म्हणून. तांणी तो कायदो सगळ्या कडेन मुरगांव तालुक्यान लायला. म्हणजे जंय पळय आस्थापना नेवलाची ना पसून थंय पसून लायल्या. आनी जे आपले कश्टाचे घामाचे पयशे एका घरान घालता आनी सगळीं परमिशनां घेता तांकां पसून परत MPDA आपलेच परमिशन दिल्ल्या नोटिसीक परत नोटीस धाडटा आनी डेमोलिश करपाक लायता. हातून एक भयाचें वातावरण सर सगळ्याक मुरगांव तालुक्यान जालां. पयलींच फाटीं आमी पयलीं की थोडी घरां डेमोलिश जाली. हांगा चेअरमॅनूय आसा. हांव रिक्वेस्ट करता मुख्यमंत्र्याकूय बी सर हो इश्यू वन्स एंड फॉर ऑल तुमी रिजॉल्व करचो. कित्याक हो अजून पर्यंत नेवल NOCचो इश्यू सेटल जायना. जे घरां बांदता जे NOCs घेता तांकां पसून डेमोलिशन नोटिसीस वता आनी हें सगळें करून सरकाराचेर म्हाका दिसता एक वायट नजरेन आज लोक ह्या दृश्टीन पळोवपाक लागल्या. त्या खातीर हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की एक दिल्ली वचून तरी म्हणजे लास्ट टायम म्हाका दिसता हांगा TCP मिनिस्टर आशिल्लो आनी मुख्यमंत्र्यांनी सांगिल्लें की आमी दिल्ली वचून ताजेर एक सोल्युशन काडटा आनी तसो प्रयत्नूय जाला. हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की हो इश्यू जाता तितलो बेगीन रिजॉल्व करचो म्हणून. स्पीकर सर परत एकदा इंटरव्हीन करून तो इश्यू रिजॉल्व करपाचो करता आमी प्रयत्न. एक्चुअली 1-2 मिटिंग्स जाल्ले तेजेर जाता तितके बेगीन रिजॉल्व करता. श्री प्रवीण आर्लेकर. Speaker sir, fear and
anxiety in the mind of the people in Penne constituency regarding various accident pro zone wherein there is an urgent need of flyover. Speaker sir, जे आताच आमच्या चीफ मिनिस्टरान सांगलेले आहा कितें तुमी नोट दिवचे म्हणून ऑलरेडी हांवें नोट दिलो कित्याक आमच्या हांगासर फ्लायओवर जावचो म्हणून पेडण्या धारगळे 2 खांब्या कडेन तशेंच नैबागानूय बी कित्याक ऑलरेडी थिंगासर एक्सिडंट खूब जाता लोकांचे हात पांय मोडानूय घरान आसा लोक आनी म्हाका दिसता थिंगासर डेथूय जाल्या कितलेशे तेका लागून हेजेर मातशी जाता तितले बेगान सीएमान भर घेवची तशेंच आयज खबर आहा पेडण्यान ट्राफीक हे खूब वाडत गेल्ले आसा आनी आयज एअरपोर्टाक लागून ट्राफीक खूब जाल्या तेका लागून जाता तितले बेगान सरान हेजेर हे दिवचे कित्याक हेजे हांवें नितीन गडकरी सराक त्या टायमार हांगासर इनॉग्रेशनाक गेल्लो तेन्ना हांवें निवेदन दिल्लें कित्याक पेडण्या जाता तितले बेगान आमचो तो फ्लायओवर जावचो म्हणून आनी सराकूय हांवें व्हरोन थिंगासर दाखयल्लें कित्याक सर पर्सनली आपूण येयल्लो सायडीर थिंगासर आनी तेणी म्हाका प्रॉमीस केल्लें त्या टायमार कित्याक पर्वरीचो जेन्ना फ्लायओवर जातलो तेन्ना दोनूय आमी फ्लायओवर वांगडाच हे करतले सर थोड्या लोकांक संवय कितें जाला जाणा जेन्ना काम करता तेन्ना आडोंक येता स्पीकर सर हो फ्लायओवर जावपाचो आसलो तेंच्या लोकांनी वाट लायल्या तेन्ना आनी फ्लायओवर जर तेन्ना जाल्लो जाल्यार आज हो प्रॉब्लेम येवचो नाशिल्लो म्हणजे आमी जो गव्हर्मेंट विचार करून जो प्लॅनिंग करता पळय न्ही तेका ऑबस्ट्रक्ट करप पयलीं आनी मागीर परत आतां सगळें जाल्या उपरांत सांगप आतां तो कर म्हणून जेन्ना रोड करताले तेन्नाच फ्लायओवर जावन वयता असलो कांय इश्यूज उरचे नासले म्हणजे लोकांनी मातशें कर म्हणजे ते कितें म्हणून अच्छे बांदपाचें न्हू तें जाता तितलो बेगान मातसो करचो आमी लोकांक समजून सांगपाक जाय कितें सर आतां जायना जाल्यार कारण इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द लोक प्रतिनिधी आमी प्रत्येक जाण लोक जसो हय म्हणटा तशें आमी हय म्हणत रावत न्ही जाल्यार हे त्रास जाता सर तशें न्हू खरो म्हणजे तेन्नाच जावन वयतालो विथ लो कॉस्ट आनी आतां वयल्यार ते परत करप म्हणजे केदो व्हडलो परत इश्यू आहा आमी प्रपोजल धाडला हांव तुजें नांव म्हणना कारण शेवटी हांवें कित्याक म्हणटा आमी लोक प्रतिनिधी आसा ती लोकांक जाय ती गजाल जर आमी हय म्हणत रावली जाल्यार परत प्रॉब्लेम अशें क्रिएट जाता त्या ती प्लॅनिंग जो कितें केल्लो आसा विजनरी नदरेंतल्यान तो प्लॅनिंग करता तो लोकांचो विचार करूनच करता म्हणून आमी विचार करून ताका विरोध करप काय ना हें ठरोवंक जाय सर तेका हांवें नोट दिल्लो कितें सर फ्लायओवर जावचे पयलीं एटलिस्ट एक मिनिट सर फ्लायओवर जावचे पयलीं नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी नॅशनल हायवे कळयला तेचें परमिशन मेळत जाल्यार तुजे इश्यू रिजॉल्व जातले तांकां तेचें परमिशन घेवचें पडटा इट इज नॉट ओन्ली विथ द स्टेट PWD किंवा स्टेट ट्राफीक डिपार्टमेंट न्ही तांचें घेवचें पडटा इट इज नॅशनल हायवे तशेंच एक मिनिट सर एक मिनिट सर हांव एकूच आमच्या पेडणे तर्फेन आमच्या PWD मिनिस्टराक कित्याक आयज तेणी बरें काम केल्लें आसा दिलें तुमकां ना PWD मिनिस्टर पयलीं आसलेलो आमचो निलेश काब्राल सर आतां PWD मिनिस्टर आनी मुख्यमंत्री हांव एप्रिशिएट करूंक सोदता कित्याक आमच्या पेडणेच्या सगळ्या वतीन कित्याक तेणी बऱ्यान बरें काम आमचे उदकाचो हो प्रॉब्लम सॉल्व करून दिल्लो आसा म्हणून थँक्यू धन्यवाद Speaker sir, there is a fear and anxiety in the mind of the people of Goa as some unnecessary activities are being carried out frankly in the church property at the front piece of old church at Ruya Iskro de Maria Sankwal by some person from outside our state of Goa. It appears that there is a move to create communal tension in Goa. We Goan are peace-loving and have been united for many years in brotherhood and friendlinity, requesting the Honorable Minister for Home to please take serious action against this person and ensure that such activities do not take place at the front piece of the old Goa Church Sankwal and whole of Goa in the future. Speaker sir, जी प्लेस आसा जी आमची सांकवाळ चर्च आसा जी प्रॉपर्टी जावन आसा सांकवाळ चर्चाची आनी ही जो फ्रंट पीस आसा तो आर्कोलॉजी और डिपार्टमेंट पळयता आनी मेन्शन केलें तुमी सर आमकां जाय हांगासर हे डिस्टर्बन्स जावपाक जायना इतलेंच हांव स्पीकर सर नोटेड हांव पळोवपाक लायता जी तारोलकर श्री जी तारोलकर
fear and anxiety in the mind of people residing in the coastal part of Goa, especially Arambol, due to the sealing of residential commercial establishment affecting their livelihoods. The people of Arambol are in constant fear due to the numerous surveys being carried out by the authorities. Because sir, Armala Girkarwade हांगासर आयज लोक भियोन आहात निदानान कित्याक एक कोण तरी वयता हायकोर्टान आनी केस फायल करता आनी मागीर भोगचें पडटा सगळ्या एका इंडिव्हिज्युअलाचेर घालता पूण भोगचें पडटा सगळ्या लोकांक आयज हरमला जाला पयलीं म्हाका दिसता अंजुना जाल्ले सरकारान कितें तरी हेचेर डिसिजन एक स्टेप एक कायदो हाडचो गरज आहा कित्याक जर आयज एका वाड्यार एका गांवांत जाता जाल्यार एंटायर कोस्टल बेल्टार जायत जाल्यार टुरिजम ह्यो हांगा इफेक्ट जातलो खंय तरी आमच्या जे लोकांक त्रास जाता ते फिशरमॅन्स आनी थंयसरले स्थानीक कितल्यान पिढयो ते थंयसर वेवसाय करतात खंय तरी तेंच्यांनी घराच्या वयर एक रूम काडून भाड्याक दितात आनी आयज जर आमी तेंचे पोट मारपाक गेले जाल्यार म्हाका दिसता आमी तेंचेर अन्याय करता आयज आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आहा तशेंच आमचे एनवायरमेंट मिनिस्टर आहा कंटिन्युअसली फॉलोअपय ह्या केसीचेर करता पण म्हाका दिसता हो कायदो खंय तरी हाडपाची गरज आहा आयज फाटल्या तेंपार आयकलां की खंय तरी एका 5 स्टार हॉटेलाक अशें डेमोलिशन ऑर्डर केल्ली कोर्टान दिल्ली आनी तेका सेफ केलें सरकारान सो तेका जर येदे व्हडले लोकांक पयशेकारांक जर सेफ करता जाल्यार बारीक स्थानिकांक कित्याक सेफ जायना मातशें लक्ष दिवपाचें आनी हेचेर कायदो हाडचो Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of the residents of Donopal due to the closure of the Donopal jetty gates at 8 p.m., which restricts the movement of locals and the people of Goa to the jetty. For generations, the residents could freely access the jetty area for leisure and fishing activities. I would like to know the action the government would take to resolve this issue. Speaker, sir, noted. I'll inquire. And I'll put it band karta the. No, CM, sir, the gate is closed at 8 o'clock. At 8 p.m. So at least they should be, maybe they can give in some added time. At 10 p.m.? 10 p.m. or 10:30 p.m. So right now, I think there's see, the jetty was built for the locals. I remember I had come and requested you to repair the jetty. Now what has happened is there's a contract that's been given to someone to conduct activities and parties there. I will ask for the tourism department to give the instructions. Yes, sir, please. Yes. Thank you. दुखवट्याचे प्रस्ताव आणि अभिनयाचे प्रस्ताव लास्ट म्हणून आयला आसा तेव्हा फाल्यां घेतो मांडपाचे मागीर कागदपत्रां मांडची श्री दोतोर CM ते मागीर घेता आज बिझनेस दाखयल्लो तुमी हां फाल्यां घेता येस Sir, I lay on the table the paper shown against my name in today's order. Yes. फुडें दिकल्ले लक्षवेधी सूचना श्री निलेश काब्राल फुडें एकूच मिनिट सर करेक्ट Postpone calling correction in my economic survey report 23-24. Okay. There is small correction is required to be carried out in the said economic survey report 23-24. At the page 1, para 2, the figure, it is an 93,67,238 crores may be read as 9,03,672.38 crores. की कॉलिंग एडिशन आता घेऊया का मागीर 5 मिनटां सर CM पहिले घेत हां पोस्टपोन कॉलिंग अटेंशन श्री निलेश काब्राल गेले हेल्थ मिनिस्टर श्री झाले मांडला त्यांनी हां मांडला त्यांनी यू वॉन्ट टू रिप्लाय असा तो Sir, as I have already circulated the reply pertaining to the implants of Goa Medical College, the issue that was raised by Shri Nilesh Cabral through the calling attention raised by him. The issue is being which he has raised of providing implants. Because sir, ours is the only state in the country that is giving free implants for all types of knee surgeries, knee replacements, and several other things. But there are several varieties. So what we are trying to do is we are trying to have a rate contract with different people so that what areas which we are not able to supply, there are certain times there are expensive implants and related material that is required. So once we have the rate contract and people who are not covered under DDSSY and even people who are covered under DDSSY sometimes have issues. This is being totally structured. We are also having a rate contract so that we have 4-5 people through which we can procure this and provide it to the people under DDSSY.
But whatever issues raised by him, I have already discussed with the member, and we shall ensure that no such lapses occur. And any lapses occur, any member of the House can bring it to our knowledge, and we will see that necessary action is taken from our side. Speaker sir, with regards to these implants, Speaker sir, बरी गजाल की आमी implants only in Goa दिताय, हुई दिनाय, शाबासकी गोवा मॉडेलाक. पूण स्पीकर सर, that does not mean की ती जाय तेन्ना गरज आहा तेन्ना मेळना आनी मागीर तेजे मागीर कितें जाता वचोन भायर घेवचें पडटा. You are forced to buy outside. And when you are forced to buy outside, the finger is pointed out at some vendors. मिनिस्टर म्हाका कंप्लीट करून दिया मरे, म्हाका मातशें कंप्लीट करून दिया. मिनिस्टरा कडेन खबर नासतली, बट थिंग्स ऑन कितकोन डिरेक्शन वयता आनी फायनली इट लीड्स टू अ चॅनल वेर करप्शन इज हॅपनिंग. सो हेज्या बरें जायत बरें दुसरे स्टेटा भाशेन आमी कांय कोन्ना जाल्यार पूण आमी कोताय आनी आमी लोकांक डिपेंडंट करताय ह्या इम्प्लांट्सांचेर. आनी जेन्ना लोक आमचे डिपेंडंट जाता तेन्ना आमी आज उबारताय आनी आमकां नाय म्हणटाय आनी मागीर खुंयच्यान वयता प्रायवेट हितून वयता. हें जाता स्पीकर सर, ताका खबर नासतली, जाता. हांव म्हणना ही इज अवेअर or not aware, but he should not deny the fact that this happens and this is how it is working. आणि हे भाशेनू म्हाका जाता मागीर रॉंग डायरेक्शन जाता. मेडिसिन्सांक बी जाता, इम्प्लांट्सांक बी जाता, जायत जाता इन जीएमसी. स्पीकर सर, जो पॉयंट आसा कॉलिंग अटेन्शन खूब गरजेचो आसा, कारण आमकां पासून खूब कॉल्स येता. जे इम्प्लांट आसा ते इम्प्लांट मेळना आनी चडशे फावट म्हणजे मॅक्सिमम टायम हेजे पयलू आमी डिस्कस केल्ले, आमी सांगलेले, पण अजून पर्यंत सोल्युशन येयल्लो ना. आता मिनिस्टर म्हणटा आमी सोल्युशन हाडटलो म्हणून. सोल्युशन काडटा म्हणून सांगू ना मेंबरान, लेट मी कंप्लीट. मेंबराक स्पेसिफिकली बाब बेन्झी बेगसान सांगला. What I said is we are having a rate contract. Certain times, certain things are not provided under the whatever we are providing. So if there is in any specific instance, it takes you 2 minutes to drop me a message. What happens, it is necessary. And also what we are trying to do, we are trying to have a rate contract so that if the people go, they can go to multiple people, which is being followed in other states. So that there is a specific one rate which is available for the things that we do not supply. Now, most of the things we supply, 100% you cannot go to supply certain things. It's not only about the implant, it's also the other things around that implant when you go for. So if, like Benzi has said, there are issues may be occurring. If I just mentioned, Speaker Sir, if there is a particular lapse, and honorable members feel that with any specific instance this has happened, please feel free to drop me a message. It just takes 2 minutes to drop me a message. I will act on it. Speaker, and it will not happen. आणि Speaker Sir, कितें हांव सांगू सोदता बाब विरेश बोरकाराक and बाब बेन्झीक की ह्या गोष्टीचेर as a member of the house, he has full right to actually drop me a message and bring it to my notice. And I will assure you, before that patient even gets discharged or that procedure takes place, we will see that we have remedial measures. Speaker पूण आख्खो गोंयचो लोक वेन्झी बरे विरेशा बरे येवपा नाय न्हू, घोडे पावपा नाय, सो तेजे बरोबर पावपा नाय आनी करप्शन जायत रावता. जे कोण वेन्झी बरे पावताय एक मिनिट सिस्टम तार्यार घालपाक जाय. सभागृहाचें कामकाज 5 मिनिट सिस्टम तार्यार करपाक जाय. स्पीकर सर, हांव एकूच सांगूंक सोदता की एक ऑडिट मेकॅनिझम हांव जाग्यार घालता. And the audit mechanism will automatically come to know what is going wrong. Very good. That means he agrees audit mechanism is required. आज पुसान ऑडिट मेकॅनिझम जावं ना आनी जावं ना म्हणटरी हांव सांगता तें जालां, म्हणजे करप्शन जालां आनी इम्प्लांट भायर सोन घेयला सारक्या. स्पीकर सर, जो अमाउंट आसा एक मिनिट आसपा जाय म्हूण. स्पीकर सर, जो अमाउंट आसा तो इम्प्लांट बीन घालपाक तो व्हेरी एक्सपेन्सीव. आतां कॉमन मनीस आसा नाल्यार ताका घेवपाक सामको 40,000, 60,000, 1 लाख अशें पासून इम्प्लांट करपाक वयता. आनी जेन्ना आमी गव्हर्मेंट म्हणटा की आमी 100% आमची फॅसिलिटी दिता, गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान गेले मात ती फॅसिलिटी मेळना, तांकां भायरसून परचेज करचें पडटा आनी तितून ते कवरूय जायना, स्किमी अंडरूय कवर जायना. सो कोणा कडेन पयशे ना. म्हाका एश्युरन्स जाय मिनिस्टरा कडेन की समज एमर्जन्सी आसा तेन्ना खंय ना खंय आमचो डिपार्टमेंटाच्या थ्रू, हेल्थ डिपार्टमेंटाच्या थ्रू हे फॅसिलिटी दिवची. आतां मंत्री मिनिस्टर मातसो डिस्कशन करता. मिनिस्टर तुमी आन्सर करता. आमकां एश्युरन्स जाय की ही जी एमर्जन्सी केन्ना आसा आनी कोणा कडेन घडना, आयज कितलेशे जाणां कडेन घडना, 60,000, 70,000, 1 लाख पासून एक्सपेन्स जाता. म्हणजे एक कॉमन मनशा कडेन ते पॉकेटांतले पयशे घालपाक जायना. डिपार्टमेंटान ते एश्युरन्स दिवचे की ते करून घेतलो. मुख्यमंत्री बरोबर आम्ही काही गोष्टी विरेश बोरकार बसून घेत. हो इश्यूज आहे सगळ्यांक लागता.
स्पीकर सर, हो मुख्यमंत्रीचे बी लक्ष आहा, माझे बी लक्ष आहा, ते बी नजरेक हाडून दिता केन्ना केन्ना कितें करूंक जाय. एकूच तुका परत सांगता ऑनरेबल MLA की आमी केन्ना केन्ना आमचो प्रयत्न आसता, आमचेच मेंबर ऑफ असेंब्लींतल्यान भायलो मनीस आयलो तरी बी आमी करता, पूण आमी सगळे देशाचे एकूच नागरीक असल्या कारणान केन्ना केन्ना आमी ओके म्हणून सांगता की गरिबीची परिस्थिती आसता. आमच्या शेजारीच्या राज्यान तुम्ही गेल्यार ती बाबडे तांकां गोवा मेडिकल कॉलेजीस लायफलायन आहा. तुजे लक्षांत जर कितें आयलें, तुज्या लक्षांत जर आयलें, तुवें एक म्हाका वेन्झीक खबर आहा, कितेंय पेशंट बरो ना ताका ताबडतोब म्हाजे कडल्यान मेसेज वयता की येस आय एम एक्टिंग ऑन इट. यू एग्री विथ मी? मुगे नंबर ऑल गोवा दिता, म्हाका मेसेज घालाय. एक मिनिट, हांव उलयतां. आमी उलयता सगळे ऑल गोंयचे उलयता. हांव पर्टिक्युलरली आमचे पर्सनली उलयना, ऑल गोंयचे साम पॉलिसी म्हाका उलोवन दी. हांगा इम्प्लांट्स पासून सगळे आमी गोश्टी प्रोवायड करता, पूण तुजे हांवें आतांच सांगल्या प्रमाणे एक ऑडिट मेकॅनिझम जाग्यार घालपाचें, जशें हांवें अर्बन डेव्हलपमेंटान केल्लें आसा. ऑडिटराक सांगलां की जी सुराचे गेले 3 वर्साचे अकाउंट्स ऑडिट करून एक रिपोर्ट करून दी, म्हणजे म्हाका कळटलें खंय कितें, खंयचे दिशेन कितें केलां, खंय रेव्हेन्यू लिकेजीस आसा, कितें करपाक जाय. त्याच बरोबर आमी जे कितें खरेदी करता तेजेर इंटरनल ऑडिटर एडिशनल घालून म्हाका कळपाक की खंय कितें चल्लां, कितले पेशंट आयले. आनी त्याच बरोबर परत एक सांगता, we will name one person, dedicated person in the Goa Medical College and SSB who will basically have you can address all your issues that that particular person there, so that person can facilitate anybody who is there in order to in such issues arise. So I'll also come to know exactly what is happening. Nodal officer in GMC and SSB, it is necessary. सध्या नोडल ऑफिसर आहा, पॉवर नाच. ना पावराची गरज ना साहेब. देयर इज नो पॉवर. ही इज नॉट एबल टू एक्झिक्यूट एनीथिंग. ऑलरेडी देयर इज एन एक्झिस्टिंग नोडल ऑफिसर. स्पीकर सर, पावराची गरज ना. पावर कसली पावर म्हणजे कोणाक कितें त्रास जाले, दे विल गो एंड इमिजिएटली अड्रेस. इफ दे आर आस्क्ड टू बाय मटेरियल फ्रॉम आउटसाइड, दे विल इमिजिएटली अड्रेस एट दॅट पर्टिक्युलर पर्सन्स ऑफिस. सो इमिजिएटली इट विल कम टू मी. I will know exactly what is going on in all the hospitals. So be rest assured. And for you, it takes 2 minutes to drop a message. Oh, I'm just saying it's necessary. लोक माक कॉन्टॅक्ट जावपा न्हू. आता वो गोंय वेन्झीक कित्याक सांगता, इट इज नॉट अबाउट एनी कितेंय विशय जर आयलो तुज्या मतदारसंघात, तुज्याच मतदारसंघान हॉस्पिटलां, तुज्या मतदारसंघान जर विशय आयलो कोणाचे पेशंटाचे तुका आयले, यू विल गेट बेसिकली रिस्ट्रिक्टिव्ह टू योर कॉन्स्टिट्युएन्सी. ब्रिंग इट टू माय नॉलेज. I will ensure that before the patient is discharged, this matter is put in place and resolved. अशें ना की चीट दिली म्हणून तो मनीस घेतलो, पयले तो विचार करता खंय चुकोन जर कोणी तरी प्रिस्क्रिप्शन केला, म्हणून आमी सगळे गोष्टी सेंट्रलायज करून वेगळे तरेन आमी करपाचो प्रयत्न केला. स्पीकर सर, ऑडिट जो रिपोर्ट आसा तो केन्ना पर्यंत मेळटलो, केन्ना पर्यंत इम्प्लिमेंट जातलो? आय डोंट थिंक एश्युरन्स खूब जाता, केन्ना पर्यंत जातलो? म्हाका एक सांग, तूं एश्युरन्स जेन्ना सांगता म्हाका मागीर उलोवचें पडटा. मागीर तूं एश्युरन्स आमी जें काम करता न्ही केन्ना येवन एप्रिशिएट बी कर. तुजेच मतदारसंघान तुका व्हरता हांव भितर. आनी ना एक मिनिट, नो एक मिनिट, मातसो राव, हांव उलयतां. एश्युरन्सीस दिल्ले आसा ते सर, फ्लोर ऑफ हाऊस एश्युरन्सीस दिल्ले आसा ते मातशें तेका आयकून हांवें तेका कांयच म्हणूंक ना. हांव एक सांगता की काय गोष्टी आमी जे गोंया राज्यान केल्या मुख्यमंत्रीच्या सहकार्यान, हे बाकीचे खंयचेच राज्यान ना, तरी बी आमकां मॉनिटर करचें पडटा. तुका अधिकार आहा. काय गोष्टी स्पीकर विजिटिंग कमिटीचे घातलेले अजून पर्यंत इम्प्लिमेंट करू. आम्ही एश्युरन्स दिता. एक मिनिट, सभागृहाचे कामकाज 5 मिनिट वाढेल. स्पीकर सर, बाब विरेश बोरकर, तुम्ही जे सांगतात, इवन तुझे डीन गेस्ट हाऊस जे हा ओल्ड पयलीं आशिल्ले, तुका खबर आहा खंयचे कोणच्यान आमी न्युरो रिहॅब सेंटर आमी घातलेले, ते परत एकदा आमी ते रिवायव करपाक आमी घेतलेले आसा. कितलीं भुरगीं आहा जे सेरेब्रल पॉलिसीचे हे जाल्ले आसा तांकां योग्य तरेचे ट्रिटमेंट दिवपाक ह्यो सगळ्यो गोश्टी हांवें ती सुरू केल्ली पयलीं, परत एकदा आमकां ते मार्गार घालपाक जाय. हें ना की जायना. आयज आमी डॉक्टर निशीत शाह हाडून मुख्यमंत्री कडेन पळय डॉक्टर अमित म्हायती येवन मेळोन गेलो. आमी गॅस्ट्रो आमी स्पेशलिटी आमी घालता. रिलायन्स फावंडेशन बरोबर दे आर स्पेंडींग मनी. वी आर गेटिंग अंडर, वी आर पुटींग वन ऑफ द स्टेट ऑफ आर्ट इंटरनॅशनल फेसिलिटीज इन गोवा मेडिकल कॉलेज, सो दॅट आवर पीपल डोंट हॅव टू गो आउट. विथ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर नोज दॅट द टाटा मेमोरियल MOU तेंचे कडेन चर्चा करून आयज जाय ते टाटा मेमोरियल हॉस्पिटलाचे डॉक्टर्स कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर गोवा मेडिकल कॉलेजाचे कडेन आमचे कडेन एप्लिकेशन धाडटा हांगा येवपाक. जायना अशें कांय ना. हे इतले व्हडले ते गोवा मेडिकल कॉलेज आसा आनी तेका केन्ना केन्ना नियंत्रण आनी केन्ना केन्ना लॅप्सीस जावपाची शक्यता आसा. हांव हावजाच्या फ्लोरारूच सांगता की ना म्हणून हांव, पूण खंय तरी ऑडिट मेकॅनिझम असल्यार, इंटरनल ऑडिट मेकॅनिझम असल्यार ह्यो गोश्टी आनी हे सप्लाय जे आमी करता हे सगळे गोश्टीचेर लक्ष म्हाजें आसतलें घालपाक. तूं आतां म्हणटा की एश्युरन्स दिलें जायना, हेजे अर्थ जायना अशें ना.
आयज जाता म्हणून लोक येतात थंय ट्रिटमेंट घेवपाक. आमी एक विजिटींग कमिटी म्हणून विजिटींग कमिटी हांवें स्क्रॅप केल्ले आसा. इम्प्लिमेंट आजून पर्यंत कित्याक करूना. हांवें लेटर दिल्लें मिनिस्टरान सांगलेलें म्हाका लेटर दी म्हणून, आजून पर्यंत इम्प्लिमेंट जाल्ली ना. नोडल एक ऑफिसर एक नोडल ऑफिसर जे सगळे आमचे रिप्रेझेंटेटिव्स आनी सगळे तेंचे रेफरन्सीस आहा ते गोवा मेडिकल कॉलेज आणि आमचे सुपर स्पेशालिटी हेजे लक्ष. आयज मुख्यमंत्रीचे मतदारसंघात आयज जे आय केअराचे जे हे केल्ले आसा विजन फॉर ऑलच्या माध्यमांतल्यान ते सुंदर चल्ला. ते आयज कालूच रिव्ह्यू घेतले आनी प्रश्न आशिल्ले म्हणून. आयज ह्या तरेचे गोष्टी इवन खेडेगांवान आमी करपाक आमी घेतलेले आसा. आनी आमचे चर्चा जे जाल्या की एक हॉस्पिटल वेगवेगळ्या स्पेशालिटीक आमी अलॉट करपाक, म्हणजे खेडेगांवचो विशय उलयता. तूं जे सांगता एक नोडल ऑफिसर थंय घातल्यार तुजे सगळे विशय स्ट्रीमलायन जातल्यो. एज पर गॅजेट विजिटींग कमिटीचो हें आसा आनी ऑलरेडी हांवें धाडलेलो आसा. कित्याक लागून इम्प्लिमेंट करिना आनी जेन्ना मिनिस्टर म्हणटा की विजिटींग कमिटी खंयच्याच हॉस्पिटलांत करपाचो ना. हेच्या पयलू केल्ली आसा स्पीकर सर. म्हटल्यार आतां मिनिस्टर सांगता आमी सगळे फॅसिलिटी करता म्हणून. सभागृहाचे काम लास्ट टायम एश्युरन्स दिला आनी आतां फेल जाता. सो स्पीकर सर पयलीं म्हणजे हे विजिटींग कमिटी जेन्ना करता ते चड पॉलिटिकल ओरिएंटेड जाता. जाय जाल्यार विजिटींग कमिटी हांव मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून प्रोफेशनल्सां घालून तांकां जाय तशें मुख्यमंत्री कडेन हांव सगळे धाडटा, तांकां नेमून दी. पूण मेन म्हणजे कित्याक पॉलिटिकल इंटरफिरन्स हॉस्पिटलांत जावन उपयोग ना. आमी हांगा पॉलिटिक्स करपाक म्हणून आमी कोण कितें वर्चस्व दाखोवपाक आमी करिना. आयज कोणाक जाय आमी प्रोफेशनली मुख्यमंत्री सर पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स म्हटल्यार जेन्ना फॅसिलिटीचे सीलिंग पडला सगळे अजून पासून रिपेअर जावंक ना. थंय गेलो म्हणून म्हाका एक सांग, तूं इतलो तो आमच्या गोंयकारांच्या पोटार मारतले आणि बँड वाजून रावतले फॉर रिझन्स बेस्ट नोन टू मेनी पीपल इज नॉट एक्सेप्टेबल इन द पब्लिक. बट दिस इज दे रेज द PI and the court asked for directions and whatever we could. We have asked for deferment, not to put the, we don't have any ego in this. We are working for a good tourism model. एक पार्टीन टुरिस्ट वाढूंक जाय, टुरिझम वाढूंक जाय चॅलेंजीस आसा सरकाराच्यो. हातून सगळ्यांनी कोलॅबोरेटली काम करचें हें आमी सगळ्यां कडेन मागिल्लें आसा. तातूंत समज कोणाचो वेस्टेड आसा कितें आसा तें मागीर कळटलें. We will ensure that government will give the people of Goa what they want and also attract the economics in terms of festival, heritage and other things which the state of Goa would need as today's moment. कालच्या बजेटानूय टुरिझमाचेर फोकस CMान दिल्लो आसा आनी आमचें कर्तव्य जाता ही इकॉनॉमी जी मायनिंगा मागीर आमी टुरिझमाचेर डिपेंडंट आसा असल्या काही कारणां खातीर परत टुरिझमाक अफेक्ट जावंक जाय. मिनिस्टर कांय दिसा पयलीं न्हू मोविनान एक स्टेटमेंट केल्लो मोपा की गोंयांत सगळें म्हारग जालें म्हूण टुरिस्ट येयना म्हणून. दोन गजाली आमी तुमच्यान धरया. डू यू एक्सेप्ट दॅट गोवा इज लायक अ 5-star डेस्टिनेशन? इफ इट इज लायक अ 5-star डेस्टिनेशन तशें कॉस्टिंग वाडिल्लें आसा तें एखादी माविन सांगता आसता. माविनाच्या म्हणण्यान दोन आशिल्ले. Practically we have to understand that airfares have gone up and hotels have gone up during season time. What Marvin was trying to tell you was decline केन्ना दाखयल्ले लास्ट 15 दीस 10 दीस डिसेंबराचे प्लॅनिंग लोक ऑगस्ट सप्टेंबरान चवथी वेळा करतात. तेन्ना जेन्ना आमचे डेस्टिनेशनूच कॉस्टली जाता आनी ऑप्शन्स मेळटा पीपल ऑप्ट फॉर डेस्टिनेशन. नाव पीपल हू गो बॅक टू थायलंड ऑर व्हिएटनाम तुमी म्हणटा आमचेच इंडियनूच भायले कोण न्ही. So today we are getting dependent on domestic tourists and we have to ensure that flow continues. As far as the flow is concerned, we have reached about 10 million. Numbers have gone up. But when we look at numbers and we are looking at the December month, what we are asking for is a correction of our overall process. Taxi problem जाता, water sports problem जाता, influencer हे पेपरार घालता, टीव्हीर घालता, मिडियामा सोशल मिडियार घालता, airfare वाडटा, हे वाडटा is what Marvin was trying to tell. We have taken up with the center in regards to whether it was a visa issue, whether it is the logistics issue, and since it is a part which is a business proposal for them, we have to ensure that Goa works good. आता गोवा दिल्लीच्यान गोंया येवपाची फेअर आनी दिल्लीच्यान भायर खंयच्या तरी देशांत वचपाची फेअर तुवें चॅक केली जाल्यार यू विल नो दॅट वी रियली नीड टू सिरियसली लुक एट इट आनी आमी वी आर टॉकिंग टू द सेंटर टू सॉर्ट आउट. बट वॉट Marvin said and it's been misinterpreted by the
these statements. But what we are talking is a collaborative responsibility, collective responsibility. Every department, everybody needs to work. We are working strongly with the Chief Minister and we are ensuring that whatever needs to be done will be done in the interest of tourism. पण ताज्या खातीर डिक्लायन 10 दिसांचे पत्त्याक तुमच्या कडेन मागता जेन्ना प्रेस परत म्हणटा डिक्लायन जाली नंबर्स हांवें तुमकां असेंब्लीन सांगले प्री कोविड पोस्ट कोविड सांगून गेले ताज्या मागीर पत्रकार भावां कडेन मागता की आमी जेन्ना डिक्लायन म्हणटा आमीच परसेप्शन तयार करता डिक्लायन म्हणून वेन वी आर टॉकिंग अबाउट द मंथ ऑफ डिसेंबर आणि डिसेंबराची हांवें जेन्ना ऑक्युपन्सी काडली ऑल द हॉटेल्स हॅड 80% ऑक्युपन्सी ऑर मोर. People who didn't come, maybe the free travelers who would travel by the neighboring states would be populating and showing numbers, but not in terms of this hotel industry. Hotel industry सांगला 5 stars, 4 stars, 3 stars वर 80% occupancy. 1-2 रूम समज 10,000 विकपाक घेतलो आणि तो गेलो ना आणि मागीर तू म्हणटा ऑक्युपन्सी ना आय कॅनॉट कमेंट. दॅट्स अ बिझनेस मॉडेल फॉर समबडी. बट रेट्स वाडटा हो चॅलेंज आसा आनी हाचेर आमी लक्ष घाल्लें आसा. सर काल एक हे झालं की हरमलमध्ये विदाउट परमिशन कार्निवल केलाय. ते बजेट हांव सामकें रियलिस्टीक बजेट म्हणून पळयता आनी फाटले आनी लोकांनी 5 वर्सांचें बजेट हें लागिल्लें ते शिवाय आमी 5 वर्सांचें बजेट पळयता. कालचें बजेट आनी पयलींचें बजेटां पळय मांडटाले खंय विधानसभेत खंय तरी खंयचो आंकडो एक मातसो वाडयलो आनी बजेट ते प्रत्येक वर्साक वाडून दाखयताले. काल तशी कांयच बजेटान भितर दिसना. सामकें रियलिस्टीक म्हणजे म्हाका दिसता इवन एक्च्युअल बजेट्स जे पळय आसात 21-22चे आनी मागीर बजेट एस्टिमेट्स 22-23चे हे सगळे कंपेर करून आनी बाकीचे सगळे ऑल आस्पेक्ट सगळे कन्सिडर करून कालचे बजेट मांडटा आसतना लोकांचेर भार घालिनासतना ग्रोथ असतो सारको युनिफॉर्म उरतलो अशा पद्दतीन एक बरें सामकें रियलिस्टीक बजेट काल मुख्यमंत्री विधानसभेत मांडलें. मायनिंगेच्या संदर्भात तुम्ही कितें म्हणटले कित्याक मायनिंगेच्या संदर्भात तुमी म्हणजे फाटले व्हिडिओ काडून पळयतले सारके एक्झॅक्टली 2 वर्सां पयलीं सांगलें गडबड करून जायना. आज सुद्दां मायनिंग आमदार चालू केलें जाल्यार 2 वर्सांनी मायनिंग चालू जातलें म्हणून सांगलेलें म्हणजे एक्झॅक्टली त्या दिसाचे पळय गजाली जाल्ल्यो त्यो आजून पर्यंत जावंक ना. आतां सांगता तुमकां मायनिंगाचें मायनिंग रियली जे पळय लो ब्लॉक्स पळय ऑलरेडी ऑप्शन केल्या आनी डंपिंग हँडल करपाचें ह्यो गोष्टी जर इमिडिएटली आतां जर समज जर सरकाराच्या दृश्टिकोनांतल्यान जर सगळे जर पॉयंट्स जर क्लियर जर केले जायत जाल्यार जे कितें बजेट एस्टिमेट जो रेव्हेन्यू येवपाक जाय मायनिंगेंतल्यान तो निश्चित जातलो. त्याच बरोबर कितें जातलें की सगळ्या लोकांनी जे पळय काही अडचणी आसलेली काम बीन जे पळय चालू जावपाक जाय ट्रकवाल्याचे बाकीच्या लोकांचे बाकी सगळे स्टेक होल्डर असले काम चालू जावन सगळ्याक कामूय मेळटलें आनी इकॉनॉमीक गोश्ट जातली. सो जातले ह्या सिजनान मायनिंग सुरू 100% जातलें. आनी डम पॉलिसी केल्या डम पॉलिसी ऑलरेडी जाल्या फक्त ते आतां कशें आसा की इम्प्लिमेंट करपाची जे पळय आसा तो प्रोसेस म्हाका दिसता इमिडिएटली 1-2 म्हयने भितर माननीय मुख्यमंत्री विशय करून घेतले. म्हाजे तेचे कडेन एक कितें आसा की ह्या विशया बद्दल पर्टिक्युलरली आतां मायनिंग भाग जाल्ले कारणान हांव ह्या विशयाचे सगळे याद करीत आसता आनी हांव सारको म्हणटा कंटिन्युअसली तेच्या सानिध्यात हो विशय लावन धरून सामान्य मनीस जो आसा कित्याक मदीं आनी ताका कांयच हें ना लिंकेज ना प्रायवेट बसीन. जो मनीस सांगोडल्याच्यान जर म्हापशा वचूंक जाय पयलीं गिरी क्रॉस म्हणून एक बस स्टॉप आशिल्लो थंय रावताले थंयच्यान बसीन म्हापशा वताले तांकां आनी कांयच ऑप्शन ना. तांकां चलत सारको फुडले 2-3 किलोमिटर चलून फुडल्या बस स्टॉपाचेर वचून रावचें पडटा. सो हेका लागून हांवें अपील केल्ली ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक की हेजेर चॅक दवरचो आनी हेजेर विजील दवरची म्हणून की जे करून जे प्रायवेट बस ऑपरेटर्स आसतात तेंच्यांनी मॅन्डेटरी स्ट्रिक्टली सारके फॉलो करपाक जाय की एवरी बस स्टॉप जो आसता तो 1 मनीस उबो आसूं नाजाल्यार 5 मनीस उबो आसूं. कित्याक ही पब्लीक सर्वीस बस ट्रान्सपोर्ट जो आसा तो लोकांक लागून आसा आनी ताका लागून तेंच्यांनी स्ट्रिक्टली फॉलो करचें आनी बस स्टॉपार सकलच्यान सर्वीस रोडाचेर काडची आनी बस स्टॉपार जे लोक आसात भरपूर सिनियर सिटीजन म्हाका अप्रोच जाले जाणटे लोक अप्रोच जाल्या जे बाजारान वचपी आसतात कामाक वचपी आसतात हे सगळ्या लोकांक त्या वाठारांतल्या ते प्रायवेट ट्रान्सपोर्टाचे अरेंजमेंट करचें पडटा कित्याक तर ह्यो बस स्टॉपाचेर बसी रावना
ऑनरेबल मिनिस्टराक हांवें अपील केल्ली की हेजेर चॅक दवरता म्हणून ऑनरेबल मिनिस्टरान अश्युअर केला म्हाका की येता त्या दिसांनी ऑफिसरांक घेवन बसुयात आनी जे ऑपरेटर्स त्या रुटान ऑपरेट करता तांकां आपोवन ते स्ट्रिक्टली तांकां स्ट्रिक्चर्स दिवया की एवरी बस स्टॉपाचेर तांगेर वचून रावता. आनी एक विशय म्हणटा पळय आतां तो फ्लायओवराचें काम जाता पळय चालू तुमकां आनी ह्या सायडीच्या आमदाराचें जालें मिटींग जालें तुमचें जालें आमचें दोन मिटींग डिस्कशन बिकॉज ट्रॅफिकाचो तो इशू जातलो आतां तो 100% देन PWD मिनिस्टर निलेश काब्राल तेंचे कडेन मिटींग जाली आनी आतां ऑनरेबल CMI कडेन आमची मिटींग जाल्या हांव आनी ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टर दोन सायबाची. सो आमी जाता तितले ते सगळे सायडीचे रोड आसा ते आमी वायडन करून ट्राय करता चालू आसा काम पयले वायडन करतले चालू आसा आनी मागीर काम स्टार्ट करतले. हय वायडन करून थंय जाता तितले ट्रॅफीक त्या स्मुथली त्या पॅरलल रोड जे आसा थंयच्यान स्मुथली ट्रॅफीक सुटचें म्हणून ट्राय करता आमी सगळे. डायव्हर्जन कितें ऑप्शन कशें आसा कॉन्फिडन्स म्हणल्यार इम्पॉर्टंट तुमी पयलीं पयलो आसतलें जेन्ना अटल सेतूचें काम चालू आशिल्लें तेन्ना हांगा कश्यो लायनी लागताल्यो पूण हे थोडे त्रास आसा ते आमकां सहन करून घेवचे पडटले कित्याक एकदां ते जाले कंप्लीट जाले अटल सेतू जातकूच आतां कितले स्मुथली ट्रॅफीक पास जाता तुमकां खबर आसतली. तुमी हेर दिसांनी आतां सद्याक तुमी म्हापशें वता आसतले सांजच्या टायमार तुका सारको 3 बिल्डिंगच्यान जर कुकेरो सरकारा कडेन पावतलो तुका अर्दें वर लागना. सो हे जर सगळे आमी कप करतले हे सगळे इश्यूज सॉर्ट आउट करतले जाल्यार मातशें आमकां एक 1-2 वर्साचे आमकां थोडे त्रास करचे पडटले पूण हांव श्योर करता वन्स द एलिवेटेड कॉरिडोर इज इन प्लेस तर जेन्ना बांदून जातलो कंप्लीट जातलो तेन्ना सगळे ट्रॅफीक जे आसा ते स्मुथली तुमी तुमच्या लोकांक सांगला लोकल डेफिनेटली आमी दे हॅव टू अगेन अंडरस्टँड. पूण एनी ऑल्टरनेटिव्ह ऑप्शन केला तुमी आतां डायव्हर्जन करतले जाल्यार कॉन्स्टिट्युएन्सी ट्रॅफिकाचो एक असो प्लॅन आशिल्लो जे पॅरलल रोड आसा जे सायडीच्यान ट्रॅफीक मुवमेंट जातले ते सगळे रोड जे आसा हे आमी कंप्लीट करतले खंय वायडनींग करपाक आमकां चान्स आसा ते वायडनींग करतले. सो ज्या जाग्यार चान्स मेळ्ळो त्या जाग्यार वायडनींग केल्या. आतां काम चालू जावचे पयलींच ट्रॅफिक जॅम जाता काम चालू आनी डबल जातले म्हाका दिसता ते तुमी सांगता सारकें पूण हे जर पर्मनंट एका सोल्युशन जातलो जाल्यार एकूच एलिवेटेड कॉरिडोर आनी लाँग टर्म एवरी इयर पॉप्युलेशन वाडत रावता लोकसंख्या वाडटा लोकांच्यो गाडयो वाडटात. आतां पयलींच्या भशेन 10 घरांनी मदीं एक गाडी आसताली आतां एक घरान 2 गाडयो आसा 2 व्हिलर 5 आसा. ट्रॅफीक वाडल्या कारणान फर्स्ट वायडनींग करतले वायडनींग करतले सगळे जे पॅरलल रोड आसा ते सगळे पॅरलल रोड आमी वायडनींग सगळे ते करतले सो स्मूथ फ्लो ऑफ ट्रॅफीक जावपाक जाय. काल एक डिस्कस सब्जेक्ट आसलेली की पंचायत सेक्रेटरीची खूप मनमानी चलता खूप आमदारांनी तक्रार केला तुम्ही बी सरपंच होते कशें आसा एकूच स्टेशनान सगळ्यांक पळोवपाक जायना आसा ना न्ही थोडे सेक्रेटरी आसात ते तशे आसात तेजे इश्यू रेज केल्या पूण आमी सगळ्याच सेक्रेटरींक त्या नदरेन पळोवंक थोडे सेक्रेटरी आसा ते खरेंच बरे आसा खरेंच गांवाक लागून काम करतात जे तेंच्यो ड्युटीज आसा ते निभयतात पूण म्हाका दिसता जशें ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगलां जे सेक्रेटरीज ड्युटी करपाक कमी पडटा तेंचेर एक्शन जावपाची गरज आसा. तुमच्या हितून आहा कोण आमच्या हितून म्हणटा बस स्टँड आमचे ऑनरेबल मंत्री मोविन गुदिनो हेंच्यांनी आमकां आश्वासन दिलां based on the promise given by Honorable Minister for Road and Transport Nitin Gadkari, who has assured the bus stand of Mapsa for the people of Goa. So म्हाका कांय दुबाव ना whether the bus stand is definitely going to happen and I assure the people of Mapsa the bus stand is 100%.